महिमा आराधन तुका सुम्या हर एक दिन भी सर्गी संसार सर पड़ता तुझे चरणे माँ आने महिमा आराधन तुका सोम्या सगळ्या मी ओढा ताळ्यान म्हणूया माँ आने महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिन भी सर्गी संसारी सर पड़ता तुझे चरणे माँ आने महिमा आराधन तुका सोम्या वेळा काळा पूर्वी देवा सोय आसुलो देव तुझे लिपून मुनशा कुडगेऊन आयलो पाताक मातयेक सांडून मुनी सावून जियेलो पोण्यारूपी मनशाक तुवें सांगात तुजो हांगाक सदां विरो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिन भी सर्गी संसारी सर पड़ता तुझे चरणे मान आणि महिमा मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या निमाण्या त्या जेवणा मोगा मन्ना मेंदिलो सेवेन जीवित सोरो पायशी सांचे दुले उंडो वाईन मास रगत कर तुझी कुडी बदलो मोच्या उडासा करात म्हणून सोम्या तुवें सुसय आदे दिलो मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिन भी सर्गी संसार सर पड़ता तुझे चरणे मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या हालेलुया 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 आमच्या त्रयेका देवा बापा पिता पवित्र आत्म्याक सारखा संसाराच्या रायाक
सोडवण दिल्या जेजू क्रिस्ताक आमकां पवित्र करच्या आमकां ह्या आराधनांत मागणी करूंक आदार दिवच्या त्या पवित्र आत्म्याक घटायन व्हरच्या त्या पवित्र आत्म्याक उजवाड दिवच्या त्या पवित्र आत्म्याक आमकां रसल्या पुसल्या सांबाळ व्हरच्या हर एक घडये वेळार आदार दिवच्या त्या त्रय एका देवाक जावं मान आनी होगळाप आराधना आनी स्तुती हालेलुया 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 ह्या सकाळींच्या वेळार सोम्या बापाक आनी पवित्र आत्म्याक आराधन करूंक ताजें पवित्र दर्शन आमच्या दोळ्यांत भोगूंक दोळ्यांत पळयतना भावताच्या दिसतीन ह्या सक्रमेंतान जेजू क्रिस्त हजर आसा म्हणली ती व्हडली रुजवात मानून घेवंक हजर आसा त्या पवित्र आत्म्याची कृपा आमी मागया आमी समेस्त उबे रावया ह्या घडये तो पवित्र आत्मो आयचे हे नवेन आराधन हे मीस आमचे सगळे इंद्रिया 5 सेन्सस देवा ते तल्लीन करूंक देवा ते एक करूंक कसलेंच मनांत राटावळी दवरिनासतना कॉन्सन्ट्रेशन म्हणटा हांव एक चित्ता देवाची खुशी जाणा जावंक देवाची कृपा जोडूंक देवाचें हजरपण जोडूंक देवाचो मोग नियाळूंक ताची काकुळतीचो अनुभव भोगूंक ताची कृपा जोडूंक आमचे कश्ट आमचे दूख आमचे आत्रेक हर एका भक्तिकांचे हर एका भावडत्यांचे हांगासर रायिल्ल्या हर एकल्यांक पाटी वसोंक काळी हातांनी वचोन अशें सांत लॉरेसान मोरया मायेन आमचे खातीर मागोवंक जेजूच्या कृपेचो अनुभव जावंक जेजूच्या काकुळतीचो अनुभव जावचो ताच्या मोगाची ऊब भोगूंक थंड जाल्ल्या वेळार पावस आयल्या ह्या वेळार आमकां मोगाची ऊब पवित्र आत्म्याची उज्याची ऊब भोगचे खातीर आमकां आमी ताका भेटोवन दिवच्याक ह्या सक्रमेंतांत आसल्या जेजूची दैवीक कृपा जोडच्याक नानात्राच्या पिड्यांत बंदड्यांत बांदपासांत अवघडांत अपायांत क्रांतींत दुखांत बेजारांत निराशपणांत एकसुरपणांत नानात्राच्या चिन्नांत मोतीच्या कुडीच्या पिड्यान कश्टोंच्यांत आत्मीक गायांत गायिल्ल्यांक सुटका जावच्याक जेजू क्रिस्तची दैवीक सकत आमकां मेळच्याक आयच्या दिसाचे सर कामां वावर प्रत्येक तरान कितें मागोवंक आयलें हांव कितें मागोवंक सांगलां आयची कामां वावर योजना केज आस्पत्र्यांत आसली सगळ्यांक सुटका मेळच्या खातीर आतां आमी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया तो पवित्र आत्मा आयच्या दिसाचे आमचे नवेन आशिर्वादान बरो दी कृपेन बरो दी सत्यान बरो दी सगळे पवित्र आत्म्याच्या जाणवायेन बरो दी सर्वांक अनवर अवघड आपायांतले राखून बरो दी हांगासरच्या पैणारांचेर आशिर्वाद घालूं दी आमकां यात्रिकांक आशिर्वाद घालूं दी देवाची कृपा आमच्या यात्रेक आशा जाणा जावची ती कृपा आमकां आनी देवाक ती पावच्या खातीर तो पवित्र आत्मो ह्या घडये आमच्या पासत मजत करूं दी म्हणून ह्या घडये त्या पवित्र आत्म्याची येवकार आतां आमी मागया पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये पवित्र आत्म्या आमचे देवो ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये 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 पवित्र आत्म्या आमचे देवो Come Holy Spirit with your mighty power पवित्र आत्म्या आमचेर देवो ये देवाचो आत्मो बापाचो आत्मो आमच्या आवयच्या गर्भांत आसतना देवान आयिल्लो तो आत्मो जीव दिवचो आत्मो सकत आनी बळ दिवचो आत्मो बापा ते आसली ती सकत आमच्या हर एकल्यांचेर येवच्याक हांगासर आयिल्ल्या आमा समेस्तांचेर येवच्याक ह्या पृथ्वेचेर येवच्या खातीर तो पवित्र आत्मो आतां आमी बापा ते आसलो मागया बापाचा आत्म्या आमचेर देवो ये
बापाच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये बापाच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये बापाच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये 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 पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये पवित्र आत्म्या आमचेर Come Holy Spirit with your mighty power. देवाचो आत्मो आमचेर येवं दे. जेजू सोवे आसलो तो पवित्र आत्मो, जेजूच्या मिसामांत आसलो तो पवित्र आत्मो, जेजून सरकार वचून धाडलो तो पाराकलेत मजतदार आमकां सत उगडापें करूंक, सत जाणां जावंक, सता मरिपात नीत मेळोवंक, अन्याय आनी खंडन करूंक, सत उगडापें जावंक, सता मरिपात सुटका भाचोवी मेळोवंक तो जेजू सोवे आसलो पाराकलेत मजतदार तो उज्याचो आत्मो आमचेर समेस्तांचेर येवन सर तराचे वायट कोटेपण भस्म करणं, ह्या संवसारांत आसले काळोख नास्तीक पण नाश करूंक, मणिपुरांत जावचे अन्याय आनीत येवन नाश करूंक आनी सगळे उताचे पवित्र आत्म्या मरिपात शांती समाधान येवचे पासत त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया. जेजूच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये जेजूच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये Come Holy Spirit. जेजूच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये जेजूच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन तो पवित्र आत्मो पाराकलेत आमचेर देवून येवच्यात, सुटका बाचावी समाधान शांती मेळच्यात, देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी भरच्यात, आमचे मागणे नव्यान आराधन फळादीक जावच्यात, हांगासरच्या भक्तिकांचेर आशीर्वाद मेळच्यात, सांतलोरेस मोरी माय आमचे पासत मागच्या कदेत त्या पवित्र आत्म्याक मागया. तो देवाचो आत्मो ह्या संवसारार उज्याच्या रुपार सत्याच्या रुपार नितीच्या रुपार आसलो तो पवित्र आत्मो देवून येवन पारव्याच्या रुपार आमचेर देवून येवं, हर एकल्याचेर देवून येवं, ही पृथ्वी थंड जावं, परतेचो पावस निवराव, अनवार आवर निवराव, सगळे बरेपण जावं दे, बरें बेळें बरेंपण बरें खाण आमकां मेळों दे, सगळे सरकाराचेर नव्या सरकाराचेर आशीर्वाद मेळों दे, बरो सरकार आमकां फावो जावं दे, सगळ्यांनी शांती समाधान येवं दे, आमच्या मनान जिवितान समाधान येवं दे, आयच्या कोर्टाची केस शांती समाधानान नीती प्रकार जावं दे म्हणून आमी मागया आनी त्या पवित्र आत्म्याक मागया. सताच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये सताच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये कृपेच्या आत्म्या आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये आमचेर देवोन ये आमचेर हो पवित्र तळ देवान मिसळून काढलो जागो, पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान भरलो जागो, देवाची काक उलटमेळचो जागो, देवाच्या मोगाची उब बघचो जागो, देवाच्या पवित्र आत्म्यान सांतलोरेसान देवा लागीं मागून दिल्लो हो जागो. ह्या जाग्याचेर आमी आमचे हात उबारया, आमचे हात सरकाते उबारया, आमचे हात उबारून त्या पवित्र आत्म्याची शांती समाधान
भलायकी संस्कार संतोष सगळे पळा त्यांच्या खातीर आमी मागया आमचे देव पवित्र आमचे देव Come Holy Spirit with your mighty power. Hallelujah, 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 hallelujah. Hala, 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 hala. Hala, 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 hala. Hala, bala, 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 bala. Come Holy Spirit with your mighty power. Anoint us, fill us with your mighty power. Take away all the sicknesses. Take away all the tension. Take away all the unforgiveness, Lord. Touch with your mighty power. Shira, hala, bala, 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 bala. Hallelujah. पवित्र आत्म्या देवोनी हर एकल्यांचेर देवोनी हर एकल्यांचेर देवोनी हांगासल्यांच्या भक्तिकांचेर बावडत्यांचेर तुजो मोग तुजी काकूळ देवोनी येवदी स्वताच्या आत्म्या नीतीच्या आत्म्या दैविक पवित्र आत्म्या हर एकल्यांचेर देवोनी आमकां मजेर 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 आमकां समेस्तांचेर सर्वांचेर हांगासर एकल्यांचेर कुमो करतल्यांचेर सेवा करतल्यांचेर दानीचेर हर एकल्यांचेर देवोनी आडकळे हाडतल्यांचेर देवोनी आमच्या कामाचेर वावराचेर योजनाचेर देवोनी सत्यांचेर वाईट करतल्यांचेर देवाने तुझ्या पवित्र कृपा समाधान देऊ दे शांती समाधान शांती मोग असो उजवाड असो पवित्र आत्मा देवाने हालेलुया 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 आयच्या नावान बरे जाव फळा दे हालेलुया हालेलुया अर्गान तुका सोम्या जेजू अर्गान तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू महिमा तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू आराधन तुका सोम्या जेजू हरसितांव तुका सोम्या जेजू हरसितांव तुका सोम्या जय जेजू जय तुका सोम्या जेजू जय जय तुका सोम्या जेजू हालेलुया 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 नमान मरिय कृपेन भरलेले समिदेव तुझे संगदा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळचे क्रिश्चियन जेजू भगवती मर्यादा चमय अमोभ्यंगाती विनती कर आता आणि आमच्या सगळी आमेन नमान मरिय कृपेन भरलेले समिदेव तुझे संगदा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळचे क्रिश्चियन जेजू भगवती मर्यादा चमय अमोभ्यंगाती विनती कर आता आणि आमच्या सगळी नमान आमेन मरिय कृपेन भरलेले समिदेव तुझे संगदा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव फळचे क्रिश्चियन जेजू भगवती मर्यादा चमय अमोभ्यंगाती विनती कर आता आणि आमच्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशादी तशादानी सदा भगवंती मोरये अमोसद विनती या कर पवित्र तळाची शारोती गिया सायबिणी अमोसद विनती कर भगवंत लोरेसा अमोसद विनती कर भगवंत जूद तादेवा अमोसद विनती कर भगवंत आंतोनी अमोसद विनती भगवंत कर मदर तेरेसा अमोसद विनती भगवंत कर जुआंव बावतिस्ता अमोसद विनती कर भगवंत जुआंव पाऊल दुसरो अमोसद विनती कर भगवंत सांतिसिम त्रिंदादिता भगवंत पेलिसिता अमोसद विनती भगवंत कर अगस्तिनी अमोसद भगवंत आगाता भगवंत सेबेस्टिनी अमोसद विनती सोमेश देवाच्या बडव्यानो अमोसद विनती करा हालेलुया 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 मोगाच्या भाव भयणीनो देवाची स्तुती करूंक हांगासर सोम्या मुखार आमी आसा कितें वर तें बाग आमचें बावडताच्या दिसतेन सोम्याक हांगासर ह्या सक्रामेंतान पळोवचें त्या ताबोर दोंगरार आमी जेजूच्या मोगाचो अनुभव जोडूंक देवाच्या काकुळतीचो अनुभव जोडूंक हांगासर आयिल्ल्या ह्या वेळार आमच्या आत्रेक आमच्या आशा आमचे कश्ट आमची दूख आमची पिडा सांत तरेसाच्या हर एका भक्तिकांक आमी भेटोवन दिवया ह्या दोंगरार आमी चडोवन आयल्या आमची सडणी देवाक मानवताली आमच्या सडण्याक देवाच्या मोगाचो उब पवित्र आत्मो आमकां मेळटलो खंडी जावन सांत लोरेस ह्या पवित्र तळाचो शारोती आमचे खातीर मागतलो आमची मोरी माय ह्या पवित्र तळाची शारोती मार्गदर्शकी गिया सायबीण सर यात्रिकांचेर विशेष तरान माजत करतली तिच्या माजतेन आमी आयल्या हें पॉयंट करून आयल्या हे दोंगर सोडून आयल्या ह्या दोंगरार देवाचो अनुभव आमकां खंडीत जातलो देवाच्या मोगाचो काकुळतीचो अनुभव आमकां जातलो देखून देवाक स्तुती करूंक आमी हांगासर आयिल्ल्या ह्या वेळार देवाक स्तुती करतना खंडीत जावन आमकां आशिर्वादां लाभतात मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या आशिर्वादान सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायतां
सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें गायन तो म्हजो देव ताका हांव वाखाणटां ताची वडवीक हांव गायतां. निर्गमन ग्रंथांत आमी वाचता देवाची स्तुती गायली इस्रायल परजेन देवाची स्तुती गायतना देव प्रसन्न जालो. आज आमी हांगासर ह्या दोंगराचेर हांगासर आसा देवाची स्तुती गायतना देवाक वाखाणतना आमच्या आत्रेक आमची आशा देवा लागीं मागतना आमकां बळ मेळटा, आमच्या अस्कत कुडीक बळ मेळटा, आमच्या मोतीक समाधान लाभता, देवाच्या मोगाचो अनुभव जाता. सर्वेस्पराचे उपकार हांव ससनाक गायतलो म्हणटा किर्तन 89 वाक्य 1. सर्वेस्पराचो उपकार हांव ससनाक गायतलो ह्या गितां गायना मार्फत ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर ताणें केल्ल्या सर्व बऱ्यापणा खातीर हांव दिन वाचतलों. म्हजें काळीज उपकारी काळीज ताचें तें व्हरतलें, स्पंदन करतलें. जें उपकारी काळीज देवाक खंडीत मानवतलें. देवान म्हजें तें जायते उपकार केले. त्या सकाळीं फुडें हांगासर येवची कृपा ताणें दिल्या, मन म्हाका दिलां. कितल्या जाणांक बाग फावो जावना. देवाच्या काकुळचो अनुभव जोडूंक देवाचो मोग जोडूंक ह्या देवान विंचून काडिल्ल्या ह्या जाग्यार भाग्यवंत फ्लोरेसाच्या जाग्यार मागोवंक सांगाता मागोवंक आयच्या ह्या ब्रेस्तारा दीस म्हाका तुका आमकां सगळ्यांक फावो केल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. तशेंच सर्वेस्पराक अर्गां दिया कित्याक तो बरो 107 किर्तन म्हणटा वाक्य 1. सर्वेस्पराक वाखणा सर्वेस्पराक अर्गां दिवया कित्याक तो बरो, तो सदांच बरो आनी आमकांय बरो जावंक आपयला, आमकांय ताचे बरीत जावंक आपयला, ताच्या स्वरुपाचें जावंक आपयला, ताच्या गुणांनी शेगुणांनी नेटोवंक आपयला कित्याक तो बरो. त्या देवाक आमी अर्गां दिवंक फावो. किर्तन 34 वळ 1 म्हणटा सर्वेस्पराक हांव सर्व काळी हांव अर्गां दितलों. ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली. प्रेज द लॉर्ड म्हणचे, हालेलुया म्हणचे, अर्गां दिवचे, होगळाप दिवचे, थँक्स म्हणचे, धन्यवाद पाठोवचे, कृतज्ञता पाठोवचे कित्याक म्हज्या तोंडार देवाक वाखणूंक, देवाक अर्गां दिवंक, देवाक स्तुती दिवंक, ताचो उपकार बावडूंक आनी ताका स्तुती करूंक, सदांच स्तुती करूंक म्हजें तोंडार हें आसतलें. हें तोंड देवान दिलां, ही जीब दिल्या देवाची स्तुती करूंक, न्हय की वायट उलोवंक, न्हय की खबरो करूंक, न्हय की वायट प्रचार करूंक, बगार बरें उलोवंक, देवाच्या विशयान देवाची स्तुती करच्यांत देखून देवाक अर्गां दिवया, स्तुती करया. एका गिता मार्फत हांव ताका ताचो उपकार हांव नियाळटां, ताचो उपकार हांव बावडटां. ताणें केल्ल्या सर उपकारांक आतां गितां गायना मार्फत अर्गां दितां. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಗೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ, ಮೇಲಗೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದೆಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. देवाची स्तुती करया, देवाक अर्घ देवया. ह्या सकाळीच्या वेळार इतलो पावस गडगड आसल्यार वारें आसल्यार देवान ह्या दोंगरार सोडूंक, ह्या दोंगरार ताचो अनुभव जोडूंक, ताचे कृपेन बरोवंक आमकां आपोवणें दिलां. हांगा आमी आपयल्या ह्या सर्व परजे सांगता, म्हज्या भावा भयणी सांगता, ताची स्तुती करचें भाग, ताचें दर्शन पळोवचें भाग आमकां फोव केल्ल्या खातीर ताचो उपकार बावडया, ताका अर्गां दिवया. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ. ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಶ್ರೇಷ್ಠವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯದೆ. ಪಾಪಿ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಪರಿಶುದ್ಧಗೊಳಿಸಿ ಪರಲೋಕ ನನಗೆ ನೀಡಿದೆ.
ಓ ನನ್ನ ದೇವನೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಸೇಸವು ಎಂದೆಂದು ನಾ ಮರೆಯೇನು. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ದೇವರೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ನಾಮವ. Alleluia, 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 Alleluia. May the name of God praised, adored and thanked. देवाच्या नाव वरते जाऊ दे, देवाच्या नावाक महिमा जाऊ दे, देवाच्या नावाक स्तुती जाऊ दे. आकाळीनी सुकाळी सगळ्या संसाराच्या पंथान पंथ देवाच्या नाव उलो मारतेला हर एकल्यांक बरेपण जावं. त्या माणिपुराच्या लोकांची बिरमत पावों, देव तांची काकुळट करूंक आनी कोण अन्याय आनीत बगतेल्यांक अन्यायाच्या वाटेन आनी तिच्या वाटेन चलतेल्यांची देव काकुळट करूंक मना परिवर्तन जावंक तो देवाचो आत्मो उज्याच्या रुपार येवन सगळे वायट अन्याय आनी काळोख भस्म करूंक आमची मागणी या पवित्र तळार या दोंगरार सगळ्या लोकां खातीर सगळ्या देशा खातीर सगळ्या गांवां खातीर सगळ्या परजे खातीर आमी मागया स्तुती करया. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ನಮಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ಮೇಘ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಅಗ್ನಿ ಸ್ತಂಭವಾಗಿಯೂ ಹಗಲಿರುಳು ಜೊತೆಗಿರುವೆ. ನೀನು ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿ ಅಂಗೈಯಲ್ಲಿ ಚಿತ್ರಿಸಿ ಹೆಜ್ಜೆ ಹೆಜ್ಜೆಗೂ ಕಾಯುವೆ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Hallelujah, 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 hallelujah. देवाची कृपा जोडसो वेळ वायून वेळ या दोंगरार सोडून सांत लोरेसाच्या मजतीन सांत लोरेसाक मुखार घालणं, मोरये मायक मुखार घालणं, सांत भक्ताक मुखार घालणं. देवाची काकुळत देवाची कृपा देवाचो मोग देवातावन सुटका देवातावन बाचावी देवातावन समाधान देवातावन संस्कार देवातावन बरी भलायकी जोडूंक आयल्या या वेळार स्तुती करतना देवाक उलो मारतना देवाची काकुळत मागतना देव केप्पो रावना. इस्रायलाचो देव निदाना, इस्रायलाचो देव जेवेना. जागर आपल्या भुरग्यांक तो काकुळत दाखयता. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡಿಸಿ ಪುತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ಆತ್ಮದಿಂದ ತುಂಬಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮೆಯಿಂದ ಮಾಡಿಸಿ ಪವಿತ್ರ ಸ್ವೀಕಾರ ನೀಡಿದೆ. ಅಪ್ಪ ಎಂದು ನಿನ್ನನ್ನು ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಕರೆಯಲು ಅನುಮತಿಯನ್ನು ನೀಡಿದೆ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. ನನ್ನ ದೇವನೇ ನನ್ನ ಯೇಸುವೆ ನನ್ನೇ ಕೊಂಡಾಡುವೆ. ಮೇಲಕ್ಕೆತ್ತುವೆ ಘನಪಡಿಸುವೆ ಎಂದು ನಿನ್ನ ನಾಮವ. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh Lord Jesus, hallelujah, hallelujah. दाविदा कुलपुत्रने hallelujah, hallelujah. मारे
Maranatha, come Lord Jesus. ಯೇಸು ಸ್ತೋತ್ರ ವಂದನೆ. Hallelujah, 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 ಯೇಸು Oh Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. केदवड बाग आमचे या दोंगरार देवाचें दर्शन भोगचें सांत लोरेस मागता आमचे पासत मोरी माय आसा आमी एकामेका मागता देव खंडीत प्रसन्न जाता मोडांतल्यान कुपांतल्यान देव हजर जालो देवाची स्तुती करतना मोयजेन विचारलें तुजें नांव कितें आनी तो लोक विचारता म्हाका सांग तुजें नांव जेजून म्हणलें इतलेंच बी नॉट बी अफ्रेड आय एम हू आय एम भिये नाकात हांवूच तो हांवूच हेंच उतार जेजून गलिलियांत त्या सरोवरांत जेजूचे सीस दर्यांत माचवाचेर आसले एवढे व्हडले वारें आयलें वादळ आयलें ते भियेले जेजू उदकाचेर चलोवन येतालो ते जाल्यार हेंच म्हणलें जेजून भिये नाकात हांवूच तो हांवूच आज आमच्या कश्टांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत आमच्या संदिग्ध परिस्थितींत जेजू आमकां म्हणटा गी भिये नाकात हांव आसा आनी मणिपूरचो लोक आज बावडता खातीर मरतना वळवळतना कुडके कान जिवेशी मारतना नागडे तांकां भोंवडयतना हुलपयतना आज तो लोक आसतना जेजू म्हणत गी भिये नाका हांव आसा हांवूच तो हांवूच म्हणत खंडीत म्हणटा आमचे रान्याय आनी जाता कितले बेजाराय जाता दूख जाता पिडा येता कश्ट येतात नाना तराच्या चिन्नान बेजारें दुखांत खंय वचूं कितें करूं कालें करूं म्हणलें हांव भोगणांत आसतना जेजू आमकां म्हणना गे भिये नाका बाबा भिये नाका पुता म्हज्या देवे भिये नाका हांवूच तो हांवूच देखून केदें व्हड बाग आमचें सगळीं चिन्नां आमची सगळें राटावळ सगळीं दूख सगळीं पातकां आमची पातकां देवा मुखार हाडया जेजूच्या गायांनी आमचे गाय गुण जावं जेजूच्या रक्तान आमची पातकां नितळ जावं ताच्या पवित्र आत्म्यान तांबडी आशिल्ली आमची पातकां धवी हिमा बरी जावं आमची जीव बदलो आमचें रूप बदलो धाड तुज्या आत्म्याक सर्वेस्परा आमचें रूप नवें कर नवें काळीज आमकां दी आनी त्या आत्म्या काळजान तुजो आत्मो घाल बसया आमी देवाची स्तुती करचें बाग आमकां फोव केलां आसता जेजून बापाक अर्गां दिलीं आज आमी देवाक अर्गां दिवया त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया खोट्या आनी बऱ्या स्पिरिता मदें जावचें झूज आज खोटो आनी बरो स्पिरीट परचे आयतार आमी आयकलें जसो पावस भाग्यवंतांचेरी खोट्यांचेरी वता नाल्योय आनी तशेंच गोव सांगता वाडटा ह्या संवसारांत देवसराचें कामय चलता देवाचें काम आसा देवाच्या कामाक आडखळ हाडूंक देवसर खन्ना घालता देखून ह्या खोट्या स्पिरिता मदें आनी बऱ्या स्पिरिता मदें देवाच्या स्पिरिता मदें झुजू स्पिरिच्युअल वारफेअर चलती आसा ह्या संवसाराच्या सर्वांत तें वाडलां जायतो नाल्यो आसा देवान हांगासर बरें बी ओंपुल्लें 2000 वर्सां आदीं सताचे नितीचे मोगाचे राज ओंपुल्लें सिसा मरिफात तें मुंदारून व्हेलें जाल्यार हो संवसार देवसर असो म्हूण आमी जाणा म्हणटा देवाचे उतार जाल्यार तुमी म्हजे मोगाचे देखून तुमी म्हजे जाल्ल्या देखून तुमच्या माथ्याचो केस लेगून मेजून दवरतलो भिये नाकात ह्या संवसाराचेर हांवें जैत वेला म्हणटा देखून पवित्र आत्म्याक आडखळ ह्या विरोध जावन ताका दुखयता पाताक करता तो नाश जाता देखून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या त्या पयल्या पत्रांत ब्रदर आसा कितें ना कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वळ 16 आनी 17 आमी कितें आयकता
तुम्ही देवाचे मंदिर तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुम्ही नेनात देवाचो आत्मो तुमचे ते बिडार करन आसा म्हूण तुम्ही नेणांत घे. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. कोण हे देवाचे मंदिर देवाचो आत्मो ह्या कुडींत आसलो नाश करता देवच ताका नाश करता. कित्याक देवाचे मंदिर पवित्र आणि तेंच मंदिर देवाचे मंदिर तुमीच म्हणटा देवाचें उतार. आज पळया मणिपुरान देवाचो आत्मो ताचे ते आसा म्हणले चिंता भितरी नासतना एकल्याक पिठो करतात कुडके करतात कितें करनासात. आनी एकल्या ते देव आसा म्हूण जाणा जायनासतना ताचो मान काडटात. देवाचो आत्मो म्हणजे ते आसा म्हणून जाणा जावन नासतना नेणा जावन ह्या कुडीक आमी कितले वायट करता. ही कूड देवाचें मंदिर म्हणून नेणा जावन ह्या कुडीक आमी कितलें वायट करता. तो पवित्र आत्मो मस्तुरीतेन अंमल पिवणें सिगरेट गुडका सोरो नाना तरेचे वायट उलोवणें असल्या मरेफात देवान आवयच्या गर्भांत आसतना पयिल्लें स्त्रियेच्या गर्भांत आसतना देवान दिवचें द वेरी कन्सीव जातना कन्सेप्शन जातना आवयच्या कुसवांत दिवचें पयिल्लें देवान आत्मो ताचो जीव म्हणटा पापा फ्रांसीस. पयलो येवचो देवाचो आत्मो. ताच्या उपरांत सगळे हप्त्याक 3 हप्ते 4 हप्ते 6 हप्ते वाडवळ जावचे ताची कूड ताचे ब्रेन ताचे हार्ट ताचे किडनी आनी सगळे ऑर्गन्स. पूण पयलें येवचो देवाचो आत्मो आमचे ते बिडार करता म्हूण तुमी जाण नेणात गी. हें जाण आसोनी आमी पाता करता म्हणटा कोरिंदकारांक बरयल्या त्या पत्रांत सांपावल. देखून रोमाकारांक अध्याय 8 वळ 9 रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांत अध्याय 8 वळ 9 देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार देवाचो आत्मो देवाचो स्वास तो पवित्र आत्मो तुमचे ते बिडार करता वस्ती करता वय जाल्यार तुम्ही रक्तमांसाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय तुम्ही रक्ता मांसाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याचे कुशे प्रमाणे जियेतात आणि जाचे थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. तुम्ही रक्ता मांसा प्रमाणे जिवचे न्हय बगार देवाचो पवित्र आत्मो देवाचो सुवास आमचे ते आसा वयतर जाल्यार तुम्ही क्रिस्ताचे. कोणा लागीं देवाचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. आणि क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातकां निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीपणपण सोडलां. वय देखून भाऊ भयणीनो आमी रक्ता मांसा प्रमाणे जियोंक कुशीवर ना. जायते पडे आमी रक्ता मांसा प्रमाणे जियेता. रक्ता मांसा प्रमाणे जियोवचें म्हळ्यार ह्या संवसाराचें खा पिये गम्मात मार खावचे पियोवचे गम्मात मारचे मात पडून गेला आमकां. मन त्या देखून जेजू म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगर देवाच्या तोंडात भायर सरता त्या उतरा प्रमाणे जियेता. आमी बागी हांगासर हर एका ब्रेस्तर ह्या तळार येता आराधन करता देवाचे उतार आयकता देवाच्या उतराचो नियाळ करता देवाच्या उतराच्या मोगाची ऊब बघता. कितले बाग आमचे पावस येवन दी गडगड येवन दी वारें येवन दी कितेंय जावं कालें जावं हांव आज आळसाय करिना म्हणून ह्या जाग्यार देवान विंचून काडिल्ल्या ह्या पवित्र जाग्यार सांत लोरेसाच्या मजतीन मागोवंक मोरयेमायच्या मजतीन मागोवंक एकामेका मागोवंक आमकें बाग फावो केला. देवाक जावं आर्गां रक्ता मांसा प्रमाणे जियेतात ती ह्या जाग्यार येनात. तांचे का पिये गम्मत मार दुडू वेवहार व्यापार सगळे ह्या संवसाराचे देवाक दिवंक वेळ ना. देवा खातीर त्याग करूंक वेळ ना. सुवातेर येनात पूण आमी बागी पवित्र आत्म्या प्रमाणे जियोंक रक्ता मांसा प्रमाणे जियोवचें म्हळ्यार अन्यायी आनीत झगडे लढाय मोसोर द्वेश कोबरो साडयो व्याभिचार अनैतीक हें सगळें
रक्ता मासा प्रमाणे कापिये गम्मत मार म्हजी कूड हांवें फुलोवची सोरबेन भरची सोरप भरची पूण पवित्र आत्म्या प्रमाणे जिवोवचें म्हळ्यार सत नीत मोग समाधान शांती सोंसणीक सुदर्पण दुबळ्या धाकट्यांक पावचें गरजांक पावचें सेवा दिवचें मोग करचो एकामेका तें बऱ्यान चलचें एडजस्टमेंट करचें बोगसाणें हें सगळें पवित्र आत्म्या प्रमाणे जिवोवचें पवित्र आत्म्या प्रमाणे जिवोवचें म्हळ्यार क्रिस्त ताचें तें आसा बोगसूंचो स्पिरीट आसा मोगाचो स्पिरीट आसा सुदारसूंचो स्पिरीट आसा सोंसणीकायचो स्पिरीट आसा ताचें तें क्रिस्त जियेता कोण असल्या वायटांत खोटेपणांत काळोखांत जियेता ताचें तें क्रिस्त ना म्हणटा देवाचें उतार सांगता हांवें न्ही देखून थेस्सलोनिकांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 19 पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडकळ घाली नाकात पवित्र आत्म्याच्या वाटेक आडकळ घाली नाकात प्रवादीक उतरांची बेपारवा करी नाकात त्या सगळ्यांची परिशा करून जाताच कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळून धरा मोगाचें न्हू आमी जाणाव जायते फावटी पवित्र आत्म्याक आमी आडकळ घालता मणिपुरांत पळया पवित्र आत्म्याचें समाधान शांती संतोष सोंसणीकाय येवच्याक आडकळ हाडतात दनशां वयर आनी त्वचे की सड सांगको मेळना ही गरजे उलपोन गेल्यो 85 दिसांनी 85 दिसांत 5,500 स्त्रियांक चलयांक अत्याचार केले नांव नातल्या कितल्याश्या जाणांक हे दोळची वेशी मारले विणगेंगोन भोंवडायले कुडके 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 करून उडयले मनशा गौरव मनशा मान खंय आसा एका श्रेश्ठाच्या नियमा प्रमाणे पवित्र आत्म्याच्या नियमा प्रमाणे आमी जिवंक आसा संविधाना प्रमाणे कानुना प्रमाणे देवाच्या राजाच्या आनी राजाच्या नियमा प्रमाणे जिवंक आसा पूण हे पवित्र आत्म्याक आमी आड करचें न्ही गे देवा विरोध गेल्यार देव बक्षीत पण पवित्र आत्म्या विरोध एका मनशाक जिवंक सोडिनासतना ताच्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सोडिनासतना प्रकृतीच्या नियमा प्रमाणे जिवंक सोडिनासतना ताचे कानून हक्कां प्रमाणे जिवंक सोडिनासतना नांवा खातीर पंगडा खातीर ग्रेस्तके खातीर स्थानमना खातीर स्वार्था खातीर अधिकारा खातीर असलो पुरो स्वार्थ दवरून एक जातच काण सोडची म्हळ्यार संवार करचे म्हळ्यार देव वगेत रावत की वगेत रावत पूण पवित्र आत्मा वगेत रावचो ना आमी वायट मागचें न्हय पूण पवित्र आत्म्याच्या वाटेक आडकळ हाडी नाकात तें जनरल तरान जाल्यार आमच्या वैयक्तीक जिवितांत पळया कितल्या जाणांक आमी आडकळ हाडटा हे कोणी मनीस बरो मनीस बरें जाय जाल्यार ताचेर आमी मोसोर वंगता हे कोणायकी बरी सैरीक जाली जाल्यार ताचेर मोसोर वंगता ते पवित्र आत्म्या विरोध न्ही गे एकल्याचें बरेंपण जावचें पवित्र आत्म्याक सरस सहज जाल्लें जिवीत पूण त्या मनशाचें बरेंपण आत्मीक बरेंपण सामाजीक बरेंपण कुटुंबाचें बरेंपण संस्कृती आचार विचाराचें बरेंपण पळय नासतना मोसोर करचें अशें जालें एक घडी हांवें सांगलां मस्तू बडे रेतेरेन एका चलयेक सैरीक जाली एका चलयेक सैरीक जाल्ली आनी त्या सैरीकेंत इश्ट दोगी परगांवांत आसले ह्या इश्टान त्या इश्टाक सैरीक केली म्हजे मावशेची धूव आसा वस गांवाक आनी त्या चलये कडेन सैरीक कर म्हणून त्या चलये कडेन पत्र वेवहार जालो परगांवांत आसलो तो चीफ इंजिनियर जावन तो वावर करतलो त्या चलयेची वळख ह्या ताच्या इश्टान करून दिली पत्र वेवहार जालो फोना मुखांतर उलोवणें जालें घट्ट जालें 2 वर्सां जावन वळख आसली आनी सैरीक जाली काजरचो दीस फिक्स जालो
वो सोलो गांवाक आयलो काजार जावचे खातीर आनी त्या चलयेच्या गांवचें फेस्त आसलें. फेस्ताक वो सोलो गेल्लो आनी त्याच फिरगजेंत त्या चल्याची न्हवऱ्याची मावशी वस्ती करतली. आनी जेवण आनी जालें वो मावशेगेर फेस्ताक गेल्लो. त्याच फिरगजेंत ताची चली काजार जावची आसली. मावशे कडेन उलोवन पुरो जाल्या उपरांत मावशेक एक सांगूंक लागलो, मावशे म्हजे परवां काजार आसा आनी सैरीक जाल्या काजार आसा, मुदयेक आसा, रोसा आसा, त्या सगळ्या कार्याक तुवें येजी मावशे म्हणाले. मावशेन विचारलें आतुरायेन, वय रे पुता काजार गे. बारी खुशी जाली. चेडूं खंयचें रे पुता? तुका सरप्रायज दिता मावशे. चली चेडूं म्हजें जावचें व्हंकल तुज्याच फिरगजेचें म्हणून लागलो. कोण रे पुता, कोण रे पुता विचार लागली मावशी. ते दाळा पुतनो म्हणालो मावशे लागीं, तुमच्या फिरगजेचें असल्या वाड्याचें असलें चेडूं म्हणटना मावशेक शॉक. तिच्याच वाड्याचें, तिच्याच वाड्यान जिवन आसलें हें चली. मावशेक एक पटी गडगडो पडिल्ले बरें जालें. पुता तें चेडूं गे, तें तुका काल्याक रे पुता म्हणाली ती उद्गारून. तिच्या पोटांत जाळ जालो, तुज्या पोटांत उजो पडलो, पोट जाळ जालो, मसोर जालो तिका. पवित्रात्म्या विरोध ती गेली. पुता तुका काल्याक रे चेडूं तें? काल जालो मावशे. कित्याक म्हळ्यार तीन तेगां चेडवां आसलीं, दुबळें कुटाम, पूण चेडवां बरीं शिकतलीं. मालगडी एक सैरीक जाल्लें चेडूं, दुसरें ताचें भयण चेडूं, तिसरें ताचें भयण चेडूं, तेगांय शिकतलीं. आवय बापूय पापाची मध्यम वर्गाची दुबळी. ह्या आजयेक इतलो, ह्या मावशेक इतलो मोसोर जाला की जर तर म्हजो पुतनो त्या चेडवा कडेन काजार जाय जाल्यार त्या चेडवाचें कुटाम तो भरतलो, ताचें उद्दार जातलें, ताच्या कुटुंबाक तो पावतलो म्हूण सांगून हिच्या पोटांत इतलो मोसोर जालो गी, इतलो पोट जाळ जालो गी, इतलो उजो पडलो गी. मावशेन म्हळें तो तें कित्याक रे बाबा तुका चेडूं? कितें जालें मावशे? पुतण्यान विचारलें. पुता तें चेडूं गी, तें चेडूं तुका नाका रे पुता. तें चेडूं म्हणून तूं काजार जालो जाल्यार म्हज्या भयणीची गत जायत, आमचें कुटाम नाश करीत, तें चेडूं तुका नाका रे पुता. काल्याक मावशे सगळें फिक्स जालां. 2 वर्सां जावन हांव त्या चेडवाक जाणा, फोना मुखांतर वेव्हार करनासा आनी ताच्या घरा गेल्लो. सगळें फिक्स जालां मावशे. आरे रे पुता तें चेडूं कोणा कोणा फाटल्यान वता रे बाबा. ताका कितले जाण चेडे आसात. पोरां हांवें पळयलां, बास्तार ताचे ओट्टू बसून आसलें. त्या चेडवा कडेन तुवें काजार जावचें नाका. नाका जाल्लें गुंतून दिलें, नाका जाल्लें गुंतून दिलें. ह्या पुतण्याक पूत म्हणलो कितेंय जावं दी मावशे, हांवें ताचे कडेनच काजार जावचें. पुतनो घरा आयलो, कितेंय जावं दी. मालगड एकूच पूत तो. आवय लागीं सांगलें, आळे मावशी अशें अशें म्हणटा, पूण मम्मे हांवें काजार जावचें त्याच चलये लागीं, हांवें काजार जावचें त्याच चलये लागीं. मावशेक, आवयक, मम्मीक इतलें बेजार जालें. खंयचेंय जाल्यार आपल्या पुताक सैरीक जाल्या काजार जावचें आसा. म्हज्या भयणीन सांगलें सत म्हणून सांगून भयणीक फोन केलें, वय गो तुवें अशें अशें म्हळें गी, तें चेडूं तशें काय वय गी म्हणून. ते दाळा ही भयण फटी मारता गी म्हूण सांगून हांव फटी मारता गी. हांवें आल्लें गजाल सांगली, त्या चलयेक तुज्या घरा सून जावन हाडनाका. ती चली तुज्या पुताक फावत आसली न्ही म्हणून पोरात एकाक एक गुंतून दिवन नाका जाल्लें तिच्या कानांत वंकलें. ते दाळा आवयन वय म्हूण चिंतलें, वय नीज म्हूण चिंतून भयणीचें आयकोन पुताक ती म्हणाली, पुता त्या चलये लागीं तुवें काजार जावचें नाका. पूण पूत आयकोना. मम्मे हांव पुरो जाणा तें चली तशें न्हय, म्हज्या इश्टान वय आसून म्हज्या इश्टाचो काजीन तें, ता देखून हांव ताचें आयकोन हांव फाटी येता, पटी मारिना, हांव ताचे लागीं तें काजार जाता म्हणालें. घरांत उलोवणें जालें. सकाळीं सांजेर दनपारां हेंच आवय नाका म्हणचें, पुतान जाय म्हणचें. आनी निमाणें सगळें फिक्स जालां. तारीख दवरल्या मुदयेची, काजाराची.
हॉल सांगला सगळें जालां म्हणटाना आवय म्हणाली आळे पुता हांव कडेसून निर्धार घेता जर तर तूं ताचे लागीं काजार जाशी जाल्यार त्या चलयेक हांगासर हाडशी जाल्यार त्या दीस म्हजें मोडें पडटलें पळय बेश्टयलें ब्लॅकमेल केलें पुता कितें करचें कळोना सगळो बेजारेन भरलो म्हज्या मावशेन कित्याक कशें केलें त्या चलयेक हांवें कशें मोस करचो म्हूण सांगून बेजारेन भरलो शीत ताणें मेटां काडली इगर्जेची आनी थंयसर वचून पाद्रापाक सांगलें फादर हांव आतां काजार जायना दयेकन हॉल रद्द करा आमचें काजार रद्द करा कॅन्सल करा चिटी एक वाचल्या आनी वाची नाकात म्हणून सांगलें आनी थंयसर चेडवाकी फोन करून सांगलें ह्या वर्सा हांव काजार जायना तुका मेळ्ळ्यार दुसरी काजार जा म्हूण सांगून त्या पुतान सांगलें इतली बेजार जाली चेडवाक चडची वाल वैरवेची वाल देवाच्या कृपेन काजार जावचें देवाच्या बेसावान काजार जावचें प्रकृतीच्या नियमा प्रकार काजार जावचें पवित्र आत्म्याचो मोग तांकां दिवचो एक कुटुंब बांदून हाडचें ह्या मावशेन आडयलें पवित्र आत्म्याक विरोध केली ती देव बक्षीत पवित्र आत्मा बक्षिना आमच्या सामाजीक जिवितांत आमी जियेतना कितले आमी क्रिस्तांवांक एकलो वकील म्हणटा एकलो आमींत म्हणटा हांव वकिलान चड आमींत म्हणटा हांव क्रिस्तांवांक आसलो तितलो मोसर कोणायकी ना म्हूण आमी म्हणटा हांव आमच्या कुटुंबांत भाव भयणी मदें भुरग्यां मदें मोसर खबरो साडयो म्हणटा आमी क्रिस्तांवांक आसा तितलो मोसर कोणायकी ना म्हणटा हांव कितले फावटी सैरीक तुटयता हांव एकल्यान पुतान विजा हाडली जाल्यार ती विजा मेळनातली बरी करता हांव कितले फावटी आडकळ हाडटा हांव कितले फावटी खबरो करता हांव कितले फावटी मान काडटा हांव हें देवा विरोध पवित्र आत्म्या विरोध देखून देव बक्षीत सैरीक काट जाली वालची वाल तोटली कुटां बांदिनातले बरी केले ह्या मावशेन पूण कितें जालें 3 म्हयन्यांनी एक वारें आयलें वादळ आयलें गडगडो आयलो मावशेच्या घरा गडगडो पडलो 3 म्हयन्या भितर मावशी पचाक्का मावशी ना जाली गडगडो पडून मेली आमी वायट मागच्यो न्हय पूण तिच्या घरा ती पावली गी मेजून 3 म्हयन्या भितर देवाधीन जाली ती प्रकृतीच्या विकोपाक बली जावन प्रकृती पवित्रत्व नेचर गॉड वील फॉरगिव्ह नेचर वील नॉट फॉरगिव्ह म्हणटा आमी प्रकृतीचे विरोध गेली ती संस्कृती विरोध केली वायट मागचें न्ही देवान देव कांय शिराप घालना देव वायट मागिना पूण प्रकृती गडगडो पडून मेली जायते फावटी घडटा मोगाच्या भाव भयणीनो देखून पवित्र आत्म्याक विरोध वचनाकात म्हणटा देवाचे उतार रोमाकारांक बरयल्या त्या पत्रांत अध्याय 5 ओळ 19 देखून पवित्र आत्म्याक दुखोवचें न्हय जायते फावटी आमी पवित्र आत्म्या विरोध कार्मिकांक कामागारांक शोशण दिवचें हें पुरो पवित्र आत्म्या विरोध वेचें देखून एफेसकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 30 कितें म्हणटा एफेसकारांक बरयल्ल्या त्या पत्रांत अध्याय 4 ओळ 30 देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मौन तुम्ही दुखयनाकात देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मौन तुमी दुखयनाकात कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुम्ही आपणाची म्हूण कळी संवचे खातीर त्याच आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या देवाच्या श्रेश्ठेचे भुरगे आमी देवान आमचेर पवित्र आत्म्याची सील घाल्या देवाचे भुरगे आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मंदिर आमी आमचे ते देव वस्ती करता वय जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक तुमी मौन दुखयनाकात जायते फावटी पवित्र आत्म्याचें मौन आमी दुखयता पवित्र आत्म्या विरोध आमी वेता आमी वायट वाटेर समकतना पवित्र आत्मा आमकां सारक्या वाटेक हाडूंक पेसाडटा जर तर आमी वायट वाटेक वेता खोटेपणाक वेता खोटी चिन्नां वायट चिन्नां झगड्याची चिन्नां लढायची चिन्नां मादक द्रव्यां आमाल पिवणें घर पाड करचें कुटाम पाड करचें वाड्याचो संबंद पाड करचो आडकळ हाडची खंयचेंय बरें जाताना आडकळ हाडची देखून असल्या वायट वाटेक वेताना पवित्र आत्मा आमकां नीट वाटेक बऱ्या वाटेक अंतस्करणाच्या जडते प्रमाणे कांतवणी करून
गिल्ट कॉन्शियस एप्रिक ऑफ कॉन्शियन्स ह्या मार्फत आमकां तो जाग येता पवित्र आत्मा तुवें करचें सोमानाय म्हणून तरी आमी पातकाचे गुलाम जाता पवित्र आत्म्याक आमचे ते येवंक अवकाश दिना पवित्र आत्म्याक आमचे ते येवंक त्या पवित्र आत्म्या ते आमचे ते बदलावण करूंक परिवर्तन करूंक सुडका जोडूंक आमी अवकाश दिना इश्टाची जायते फावटी इश्टाची सलाह घेवन किनकार करून दुस्मनाची सलाह घेवन इश्टाक दुखोवचे बरे आमी पवित्र आत्म्याक दुखयता देखून पवित्र आत्म्याक इरार करचें उपाद्र करचो जायते फावटी इजाई ह्या प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचता अध्याय 63 वळदा जायते फावटी पवित्र आत्म्याक आमी उपाद्र करता जायते फावटी पवित्र आत्म्याक तिरस्कार करता जायते फावटी पवित्र आत्म्याक आमी इरार करता ते इजाई ह्या प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचता अध्याय 63 वळदा पूण ती उपराटली पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो पवित्र आत्म्याक तांणी दुखयलो देखून तो तांचो दुस्मान जालो देखून तो पवित्र आत्मो तांचो दुस्मान जालो आनी तांचे विरोध झुजलो बोंबे पुजाक तांणी मान केलो माट मंत्रां आदारलीं पितीसपण तांणी आदारलें बाल देवाक तांणी पुजा केली देवाचे उपादेश तांणी पडले देवाच्या उपादेशाक विरोध केली मोयजेक त्या विरोध ती गेली देवाक ती पुरपुरली देवा विरोध ती गेली उपराटली पवित्र आत्म्याक ती उपराटली आनी ह्या मार्फत पवित्र आत्मो दुस्मान जालो तांकां आनी पवित्र आत्मो तांचे विरोध झूज जागलो मनीस पवित्र आत्म्या विरोध उपराटिल्ल्या वेळार तिरस्कार केल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्याक उपाद्र दिल्ल्या वेळार पवित्र आत्म्याक तिरस्कार केल्ल्या वेळार आमी ताका दूख दिता जिवी दिवच्या उजवाडाक होगडोन घेता जायते पडे अशें करता पोटा वेतात रेतेरी करतात आनी काही रेतेरी वेतात असले वायट खोटेपण सोडतात जायते पडी पवित्र आत्म्या मार्फत बदलावण जाता आमाल पिवण जावं दी नाना तरांचे वायट जावं दी राग जावं दी पूण 3-4 म्हयन्यांनी परत पाटीन ते जावं परत्या पियोंक सुरू करता परत्यान सिगरेट व्हरता परत्यान झगडे लढाय करता परत्यान रागार जाता पवित्र आत्म्याक दुखयता आनी बरें जावंक बरें करूंक आमकां अवकाश आसल्यार वायट्या फाटल्यान धांवता जायते आमकां अवकाश आसात बरें करूंक जायते आमकां अवकाश जातात वायट सोडूंक राग सोडूंक जाल्यार आमी वायटाच्याच फाटल्यान वेता कितलेंय सांगल्यार आमी समजना कितलेंय देवाचें उतर दिल्यार आमी समजना कितलेंय रेतेरी दिल्यार आमचें मन बदलना कितलेंय तांकां कावन्सिलींग केल्यार मन बदलना आमी वायटाच्या फाटल्यानच वेता काळोखाच्या फाटल्यानच वेता खोटेपणांत आदारता पवित्र आत्म्याक दुखयता देखून पवित्र आत्म्याक विकृत आनी तिरस्कार करून ताचे विरोध आमी वेता देखून एका गिता मार्फत पवित्र आत्म्याची कृपा मागया वायट सांडूंक बरें करूंक बरें आदारूंक बरें आसलें तें आमच्या मनांत घेवंक आमच्या कोशेरदा प्रमाणे आमी जियोंक खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणलें निर्धार घेवंक तो पवित्र आत्मा आमकां धैर्य बळ सकत कृपा देणी दिवं दी म्हणून आमी मागया तो पवित्र आत्मो ह्या सक्रामेंतांत आसा त्या दैवी कृपेच्या देण्यांनी आमी बरोवंक ताच्या सांगात जियोंक वायटाक पाठ करूंक कृपा जोडूंक बरें जिवीत जियोंक ताचो सांगात आमी जोडया त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ते लावची सुच्या दैवीक मोगां आमकां तूं रुपीक आमकां तूं रुपीक देव्याच्या पवित्र आत्म्या आमचेर तूं देवून ये कम होली स्पिरिट तेलांची सुच्या दैवीक मोगां आमकां तूं रुपीक आमकां
त्यागांत रूपीत दुखुल्ली मोन राखून आसा गायेली काळजां आशीव आसा दुखुल्ली मोन राखून आसा गायेली काळजां आशीव आसा मोगाबुच्या तुझ्या ती आज गुणकर मोगाबुच्या तुझ्या ती आज गुणकर संतोष बरो चिनी पावन तुमकर संतोषान बरो चिनी पावन तुमकर दैवी केड्याच्या पवित्रत्म्या आमचेर तूं देवोन ये लावून जेजूच्या दैवीक मोगान आमकां तूं रूपीत कर आमकां तूं रूपीत कर बापाच्या कुशेक काल जावन चलोवंक बापाच्या कुशे प्रमाणे जियोंक जिणी जियोंक पातकांचे परतवणेंत वायट संवय सोडूंक काळोखांत जियेनासतना रावंक पवित्र आत्म्याच्या कुशेन केल्लो निर्धार पाळूंक आचाल तरान बावडतान जियोंक वायट वंदवण्याक लब्ध नाशें जियोंक खंयच्याय टेम्पटेशनाक शोधनाक ताळण्याक सांपडनाशें रावोंक पवित्र आत्म्याच्या बळान म्हजी जिणी जियोंक पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान मागलो उपकार मेळोवंक पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान म्हज्या काळजा मनाच्या आत्रेक सोम्यान आयकूंक त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान संतोषान समाधानान मोगान काकुळतीन म्हजी जिणी जियोंक बापाच्या खुशे प्रमाणे देवाचे कायदे पाळूंक तो पवित्र आत्मो म्हाका घटाय दिवच्या खातीर आतां आमी मागया पातकाच्या परतवणे खातीर आतां आमी मागया बापाचे कुशे कालसां सोलो आधार मागतां जियो खालतीची नी बापाचे कुशे कालसां सोलो आदार मागतां जियोंक कालतीची नी सेवेत आमकां तुज्या सदांच स्थिर कर सेवेत आमकां तुज्या सदांच स्थिर कर त्यागाचो स्पिरीट आमच्या काळजान वाड त्यागाचो स्पिरीट आमच्या काळजान वाड दैवीक प्रेमाच्या पवित्र आत्म्या आमचे तुंगे तेलांची सुचा दैवीक मोगान आमकां तूं रूपीत कर आमकां तूं रूपीत कर दैवीक Holy Spirit. पवित्र देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे जिवीत नवें कर नवें जिवीत आमकां भोग कर तुझ्या आत्म्या धाड उद्याच्या पवित्र आत्म्या सताच्या पवित्र आत्म्या मोगाच्या पवित्र आत्म्या दैव दिवच्या पवित्र आत्म्या बळ दिवच्या पवित्र आत्म्या आमचे वयर देवून ये आमकां तूं रूपीत कर आमकां तूं रूपीत कर बसया हांवें दोड सांगिल्ल्या विशयाचे की चड मारेकार जावन आसा पवित्र आत्म्याक आड रावचें पवित्र आत्म्याक येनातले बरे म्हजें काळीज हांवें दामून धरचें काळजी दारूण करचें कशें कुबो आसा पळय कुबो कितें करता उदक भितर वचनातले बरी दामून रावता दर्यांत आसलो कुबो एक थेंब उदक त्या कुब्या भितर वचना तशेंच
दर्यांत आसलो खडाप या फातर इतली लारां आपटाल्यार एक टेंब उदक जावं दी एक बट्ट उदक त्या खडपा भितर फातरा भितर वचना. घुमट्याक इतलें तेल वतात, तूप वतात आनी बोंड्याचें उदक वतात, दूद वतात. एक थेंब दूद जावं तूप जावं त्या घुमट्याच्या भितर वचना. तशेंच पवित्र आत्म्याक इतले शर्माव आयकोन, इतले रेतेरे आयकोन, इतली नोवेनांक करना, इतलो वांजेल वाचून, इतले अपूर्वचे 3 वरार मागणे आयकोन, सकाळीं 3 वरार मागणे आयकोन म्हजी जिणी बदलना. पवित्र आत्म्याक हांव आड वेतां. देखून धर्मदुताच्या कृत्या पुस्तकांत आमी वाचता अध्याय 7 ओळ 51. तुमी तांतू आयकत हांव अध्याय 7 ओळ 51. तुम्ही हट्टी म्हणाचे तुमी हट दारूण मनशाच्या न्हू, तुमची काळजां दारून जाल्यांत तुमची काळजां दारूण जाल्यांत आणि कान दाट जाल्यात. तुमचे कान दाट जाल्यात. पवित्र आत्म्याक तुम्ही सदां आड रावतात. पवित्र आत्म्याक सदांच तुमी आड रावतात. तुमच्या पुर्वजांनी केल्लें तशेंच तुम्ही करतात. तुमच्या पुर्वजांनी कितें केलें तेंच तुमी करतात. पवित्र आत्म्याक आमी आड रावल्या वरवीं पवित्र आत्म्याक ओपन टू द हॉली स्पिरीट आमचें काळीज उक्तें दवरिना. तशें केल्ल्यान आमचे कान आयकोंक आसल्यार आमी आयकना जाल्यार, दोळे दिवंक न्ही आमी पळयना जाल्यार आमी देवाच्या पवित्र आत्म्याक आड रावता. देवाच्या पवित्र आत्म्याची सकत जाणवाय जाण आसुनी इतले पवित्र पॉवरफुल हॉली स्पिरीट, मायटी पॉवर ऑफ द हॉली स्पिरीट इतलें जाणा जावनी पवित्र आत्म्याची कृपा बळ जाणा आसुनी ताच्या विशांत आमी हट धरता. आमी ताका तिरस्कार करता. बदलावण आमचें तें जायना. कांयच ट्रान्सफॉर्मेशन जायना. कितलेशे जिवितांत बदलावण जाता, परत पाटींत वेतात. इतले शर्माव आयकोन, इतले रेतेरे आयकोन, इतले देवाचे उतार आयकोनी म्हजें तें बदलावण जायना, परिवर्तन जायना. त्या कुब्या बरी म्हजें काळीज धाट्ट जालां. उदक बरोवंक भितर वचोंक सोडना. स्पिरिताक, त्या कुरपेक, त्या जाणवायेक ती 7 फळां, ती पवित्र आत्म्याची देणी 12 फळां 7 देणी हांव भितर वचोंक सोडना. तो संतोष, तो मोग, ते समाधान, ती सोंसणीकाय, तें बळेपण, तें बोगसाणें म्हजें तें येना. राग राग राग, द्वेश द्वेश द्वेश, हगे झगडे, लढाई, मारेकार, चिन्ना, खबरो, साडयो हाचें तें म्हजें तें बदलावण जायना. इतले रेतेरे करनी बदलावण जायना. आमाल पिवणें तें लबदवन आसा. सिगरेट म्हाका सोडूंकूच जायना. आमाल पिवणें सोडूंकूच जायना. गुडका म्हाका सोडूंकूच जायना. नेगेटीव चिन्ह म्हज्या मोतीन ते दोस्ता जाल्यार त्या पवित्र आत्म्याक म्हजें तें काम करूंक हांवें सोडूं ना. म्हजें जीव पदगड जाता, इन्फेक्शन जाता, सेप्टीक जाता, म्हज्या कुडीक मार बसता, ह्या वरवीं म्हज्या कुटुंबाक मार बसता. बरें कुटुंब आयिल्लें 20 वर्सां जावन घोव बायलां म्हज्या समाधान ना. 20 वर्सां जावन त्या भुरग्यांक जल्मल्ल्या भुरग्यांक तें वाडावळ बरी ना. मानसीक तरान वायट प्रभाव पडला. पवित्र आत्म्याक ताणें पयस दवरला. काजराच्या सक्रामेंतान सुखान दुखान पिडेन भलायकेन विश्वासी रावतली म्हणली भास दिल्ली तांणी विरोध केल्यान. देवाच्या कुशे प्रमाणे, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन, पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे, देवाच्या कायद्या प्रमाणे भुरग्यांक मोगांत वाडयतल्या, भावडतांत वाडयतल्या, क्रिस्ती धर्मा प्रमाणे वाडयतल्या म्हणलें चिंता सण सोडलां. आनी की पेट्याची शिमटी वांकडी आशिल्ली वांकडीच आसात. समाधानान नांती, संतोशान ना, बदलावण जावना, तर कितें फायदो हे पवित्र आत्म्या विरोध वेचणींगी. कितलीशी झगडी लढाई जावन आसा आमचे मदें, भाऊ भयणी मदें, आवय बापाय मदें, घोव बायलां मदें, भुरग्यां मदें, एकामेका मदें समाधान नासतना आमी आसा.
जाग्या खातीर आस्ती खातीर वाटे खातीर कितलीशीं झगडीं अन्याय आनी चलोवन आसा. हे पवित्र आत्म्या विरोध निंगी नाका जाल्लें फैसल दिवचें. हे पवित्र आत्म्या विरोध निंगी पवित्र आत्म्याक आड रावचें. रेतेरी मरिफात म्हजी जिणी बदल्ल्या गी. इतले कुमगार काडून देवाचे उतार आयकून जिविताच्या उंड्याक जिविताच्या उतराक हांव वाट गेला न्ही ताचें परीकपण आमी घेवंक आसा. तर पवित्र आत्म्यान कशें काम करचें. एक बरें आसता समाजेंत एका कुटुंबांत एका फिरगेचेंत बरें आसता ताच्या विशयान कितले आमी अपप्रचार करता. एका धार्मिका विरोध एका याजका विरोध तो बरें करता जाल्यार एका धार्मीक बरें करता जाल्यार आमी गुटलोवन ताका विरोध आनी कितेंय सांगून दिता. कितलें वायट डॅमेज त्या पवित्र सभेक आनी तांच्या वैयक्तीक जिवितांत. मान काडचो खबरो करचे पत्तोन घालचें दुखोवचें आनी नाना तरांचें अन्याय आनी तान चलचें. कितें फायदो. रेतेरी कर मागणें कर म्हज्या जिवितांत बदलावण जायना जाल्यार पवित्र आत्म्याक विरोध वेचें. तर मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या पवित्र तळ्यार पूर्ण जोडूंक आमी आयल्या. एक चिंता आमी आटोवया खंयच्याच अंतर आमी आसा खंयच्या तळार आमी आसा. बरें करता गी या वायट करता चिंतून पळोवया. आमकां देवान कृपा दिल्या त्या कृपेन जिवंक आदार मागया. पवित्र आत्मा आमच्या आवयच्या गर्भांत आसतनाच आमकां दिला. पवित्र स्थाना मरिफात आमकां तो पवित्र आत्मा मेळ्ळा. पवित्र तिरावणेच्या संस्कारा मरिफात आमचो बवार्थ घट जाला. त्या पवित्र आत्म्या खातीर मागया. उबे रावया ह्या घडये गिता मरिफात देवाची स्तुती करया आनी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. कितें आमी पवित्र आत्म्या दुखयलां जाल्यार आड गेल्या जाल्यार दारूण जाल्या जाल्यार परिवर्तन जावना जाल्यार अन्याय आनी इतर केल्या जाल्यार स्वता विरोध केल्या जाल्यार पवित्र आत्म्याचे कृपेन जिवंक त्या फळांनी वाडोवंक आनी देण्यांनी भरूंक कृपा मागया. देणी दिता ह्या नोवेनाचो फळ मेळ अशें करता. सगळे आमच्या पातकाचे बोगसाणें मागतना आमची दारूण जाल्ली काळजां नितळ निर्मळ जावंक पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सक्तेन बरोवंक गिता मरिफात इतलो जाण आमी आसा. सक्रामेंता मुखार आसा जेजू मुखार आमी आसा. तो जेजू क्रिस्त आमचेर आशिर्वाद करूं दी. हर एकल्यांक पटलून दर ताच्या कृपेन तो बरोवन दी. सांत लोरेस आमचे खातीर मागोवन दी. मोरी माय आमचे खातीर मागोवन दी. सांत भक्त आमचे खातीर मागोवन दी. एकामेका तुमी मागा पेल्या गेल्या खातीर मागा. प्रत्येक तरां त्या माणिपूरच्या लोकां खातीर मागा. त्या लोकांक एक शांती समाधान येवं दी. कितें कुडके जाल्लीं मोनां एक जावं दी. राजकीय फुडारांची मोनां पवित्र आत्म्यानी बरोवन दी आनी सगळे समाधान शांतीन बरोवन दी म्हणून मागोवन दी म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्मा रवा रवा करुणिसी ओ देवा देवा ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರವರವ ಕರುಣಿಸಿ ಓ ದೇವಾ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ವಚನವನ್ನು ಏಕದೇವರು ಯೇಸು ಎಂದು ಲೋಕಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಮ ವಚನವನ್ನು ಏಕದೇವರು ಯೇಸು ಎಂದು ಘೋಷಿಸಲು ಶಕ್ತಿ ಕಳುಹಿಸಿರಿ ಈ ಶಿಷ್ಯರು ನಿಮ್ಮ ಬೇಡುವೆವು ಘೋಷಿಸಲು ಶಕ್ತಿ ಕಳುಹಿಸಿರಿ ಈ ಶಿಷ್ಯರು ನಿಮ್ಮ ಬೇಡುವೆವು. ದೇವ
देवाच्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया परवरवा देवाचो पवित्र आत्मा आमकां घटायने बोळ दिता करुणिसिवो देवा आमच्या पातकाचे बोगसणे मागया देवा देवाच्या काकुळटीन बरोवंक वरदान बनु देवा ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನು ನೀಡಿ ಅನುರೈಸಿ ನಿಮ್ಮ ಸ್ಮರಣೆ ನಮಗಾನಂದ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಪರಮಾನಂದ ಸ್ಮರಣೆ ನಮಗಾನಂದ ನಿಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಪರಮಾನಂದ ಚೈತನ್ಯ ಬೇಕಿದೆ ಕಳುಹಿಸಿರಿ Come Holy Spirit ಮಕ್ಕಳು This way mighty power of Jesus send your Holy Spirit upon us O Lord give us your Spirit O Lord give us the Spirit ನಿಮ್ಮ ಮಕ್ಕಳು give us the fruits of the Holy Spirit gifts of the Holy Spirit ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರವರವ ಕರುಣಿಸಿವೋ ದೇವಾ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ದೇವಾ ನಿಮ್ಮ ವರದಾನವನ್ನು ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ರೋಷ ದ್ವೇಷ ನೀಗಿಸಲು ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು ರೋಷ ದ್ವೇಷ ನೀಗಿಸಲು ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಜೀವಿಸಲು ಶಾಂತಿಯು ಬೇಕೆಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ ಶಾಶ್ವತ ಶಾಂತಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಶಾಂತಿಯು ಬೇಕೆಂದು ನಾ ಹಾಡುವೆ ಶಾಶ್ವತ ಶಾಂತಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರವರವ हो पवित्र आत्म्या देवून या सगळ्या लोकांत ಕರುಣಿಸಿವೋ या इस्रायली लोकांत तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडलोय या गलिलियान देवाचे उतर ऐकूंक आयिल्ले हर एकल्यांचेर तुझ्या पवित्र आत्म्याची कृपा देवून येऊ दे येशुवे लॉर्ड जीसस ಅನುರೈಸಿ ದೇವಾ ನೀಡಿ ಅನುಗ್ರಹಿಸಿ आम्ही समेस्त एक घडीभर दोळे धांपया दोन्ही आमचे हात आमच्या हृदयाचेर दवरया एक ना अनेक रितीन आम्ही पातकी एक ना अनेक रितीन देवाच्या कायद्याक विरोध केल्ले हांव पवित्र आत्म्याक एक ना अनेक रितीन आम्ही दुखयलां एक ना अनेक रितीन आम्ही आड रावले हांव एक ना अनेक रितीन आम्ही तिरस्कार केला एक ना अनेक रितीन आम्ही पवित्र आत्म्याक उपाद्र दिला एक ना अनेक रितीन पवित्र आत्म्याक आमच्या काळजां आमच्या मनान आमच्या जिवितान स्वीकार करूंक आमी आडकळ रावले हांव आमचे कान आमी दाट्ट केल्यात आमचे काळीज आमी दारूण केलां ह्या खातीर बक्षणे मागया तो पवित्र आत्मो ह्या घडये आमच्या सवयेच्या बळान सवय सोडूंक जायनासतना आमी कितले उपाद्र दिल्ले आसात हेरांचें मन दुखयलां देवाचें मंदिर जावन आसची ही कूड आमी पाड केल्या देवाच्या मंदिरांत आसल्या आत्म्याक आमी विबाडलां देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या मंदिराक आमी दुस्पटायलां बक्षणे मागया हेरांत ते पवित्र आत्मो आसलो आमी गौरव दिनासतना हेरांचो जीव काडचे बरी मान काडला तांकां दुखयलां ह्या खातीर बक्षणे मागया आमी मागया ह्या पासून पवित्र आत्म्याक विरोध आमी कितेंय पाताक केल्लें आसा दुखयल्लें आसा पवित्र आत्म्याक स्विकार करूं ना इतले रेतेर आयकोन मागणी करून देवाचें उतर आयकोन देवाच्या उतराचें स्पंदन करिनासतना
देवाच्या उतराक ताळो आमचो मेळनासतना देवाच्या उतरांत बदलावण परिवर्तन करिनासतना दारूण जाल्ल्या खातीर बक्षणे मागया आमी बक्षणे मागया आमचे कान दाट्ट केल्ल्या खातीर आमचें मन परिवर्तन करिनातल्या खातीर देवाची कृपा मागया देव बक्षिता ह्या घडये देव खंडीत बक्षिता आपल्या पवित्र आत्म्याची देण्याने आमकां दवरता आमकां गूण करची सकत तो दिता दैवीक कृपेन दैवीक सक्तेन तो भरता कितें म्हजें तें वायट संवय आसा सोडूंक जायना तुजें काळीज उक्तें कर बाबा भयणी तुजें मन उक्तें कर काळजाक काळीज आनी मन उक्तें कर ह्या सक्रामेंतांतल्या दैवीक सक्तेक आपय ती सकल जाण आसा जाणवाय जाण आसा पवित्र आत्म्याची फळां ती सोंसणीक समाधान मोग एकवट बोळेपण कालतेपण आमचें ते येवच्या खातीर आमी मागया तो पवित्र आत्म्यान आमचें तें परिवर्तन जावच्या खातीर मागया तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार तो पयलो ह्या जाका कापोवन दी तो ताका मागून दी ताची पातकां बक्षितना त्या ल्हान पवित्र आत्म्यान ताका मागतना ताची पातकां बक्षितना ताची पिडा गूण जातली म्हणून त्या देवाचें उतार खंयचें सोंपें पातकां बक्षूंची गी पिडा गूण करची देखून पातकांचे बक्षणे मागया पातकां बक्षतना पिडा गूण जाता पवित्र आत्मा मेळटा पवित्र आत्म्याचें बदलावण जाता हे नवें फळादीक जाता हे मिसाचें बलिदान आमकां सेलेब्रेट करूंक आदार जाता आनी हे देवाच्या उतराचें फळ आमकां लाभता देखून सर तराची पातकां बक्षून काडचो तो पवित्र आत्मा आमचे ते येवं दी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मेळों दी आनी आमचें तें परिवर्तन जावं दी म्हणून आमी मागया आमी प्रत्येक तरान मागया मणिपूरच्या लोकां पासत मागया थंयसर शांती समाधान मेळों दी अन्याय आनीत नाश जावं दी कोणें अन्याय आनीत केला देव तांचे तें परिपण घेनासतना तांची मनां बदलून देव सोमी सोडवणदार म्हणून वळखून दी राजकीय फुडारां पासत मागया आमच्या कर्नाटका सरकारा पासत मागया बऱ्या तरान तांणी आपलो वायदो बऱ्या तरान करसूच्या खातीर मागया मुखार येवचे एलिसांव बरो सरकार आमकां मेळचे खातीर आमी मागया सगळें बरेंपण जावं दी आवृत्ती ते आसा नाका जाय तल्लो पावस आमकां जायचे पूण भरतेचो पावस जायते कडेन नश्ट जाला आवरान बुडोवन गेला मोलां सडल्यांत बेळें नाश जालां देवाच्या कृपेन आनी काकुळटीन पवित्र आत्म्याच्या कृपेन सगळें बरें जावचे खातीर आमी मागया आनी त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागोवन एक पवित्र आत्म्याचें गीत गावया जेजू आमकां गूण करून या करते जेजूच्या आमलीक रक्तान गूण जावं आमची पिडा गूण जावच्या खातीर मागया जेजूच्या आमलीक रगात आमच्या माथ्याच्या केंसांतावन पांयाच्या नाक्षे पर्यंत शिरांनी हाडांनी संद संदांनी वाळोवन त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमकां बोळ आनी सकत म्हणून गूण करची सकत आमचे ते वाळच्या खातीर त्या सक्रामेंतांत आसली गूण करची सकत जेजूतान आमी मागून घेया हे जेजू आमची पिडा गूण कर आमकां मागलो उपकार मेळचे कर आमच्या पिडे ते आमकां सुटका दी आमच्या बंदडेंत आमकां सुटका दी तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिशें कर म्हणून आतां आमी तुजे लागीं मागता त्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया जेजू आमची पिडा गूण कर एक नाने करी तिच्या पिडेंत बी कश्ट जाता मानसीक कुडीची पिडा हांगा ल्हान भुरगीं आसात व्हड आसात सगळीं आसात तुजी दायळाची दिश्ट घाल जेजू बिरमोदीची दिश्ट घाल हर एकल्यांक बरें कर जेजू दाविदाच्या पुता आमची बिरमोद पाव आनी आमकां सुटका दी बादशाह दी बरें कर कोणा पासत आमी मागता कोणा पासत मागोवंक आयल्या कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा ह्या घडयेक खंय पवित्र आत्म्याची गरज आसा थंयसर मेळों दी प्रत्येक देसांव पासत मागया हांगासर पवित्र तळ्यार आमची कामां सुरू केल्यांत पवित्र आत्म्याच्या नांवान कृपेन सुरू केल्यान खंयच्याच रितीन आडखळ जायनासतना सगळें बरें जावंक मागया हांगासर आमच्या भक्तिका बावडत्यां खातीर देवाच्या पवित्र आत्म्याची कृपा मागया Voce tăicii, povitri mea, voce tăicii, povitri सदा काळजी देवाच्या मea, सदा काळजी देवाच्या Holy Spirit ये पवित्र आत्म्या voce tăicii, बोळ दी सकत दी आमच्या पातकाचे परतवण देव वायट सवय सोडूंक आमकां कृपा दी
सवयीचे पळन असले सगळे कांड उडय मोल मोचे नितळ कर चिंताप मोचे निर्मळ कर मोल मोजे नितळ कर चिंता मोजे निर्मळ कर काळीस मोचे कालते कर जीवित मोजे बळे कर काळीस मोचे कालते कर हे पवित्र आत्म्या मोजे बळे कर मारनाथ काळीस मोचे कालते कर जीवित मोचे बळे कर तुझे खातीर माग बाबा बहिणी तुझ्या भोगले नसल्या खातीर माग तुझ्या दुश्मना खातीर माग हेरां खातीर माग आमचे पासत पेल्या पासत माग या देशा खातीर माग हर एका सरकारा खातीर माग सगळ्या लोकां खातीर माग कश्टांत असलेल्या लोकां खातीर माग अन्याय भोगतल्या लोकां खातीर माग एका कोर्टाच्या केसी खातीर सतमेच्या खातीर माग हे पवित्र आत्म्या आम्हा समेस्तांचेर देवून ये सगळे लोक पवित्र आत्म्यान भरलो जाल्यार सगळे राष्ट्र पवित्र आत्म्यान भरले जाल्यार सगळी ही भुरगीं पवित्र आत्म्यान भरली जाल्यार सगळे पिडेस्तान गुण करच्या सक्तेन पवित्र आत्मा भरलो जाल्यार सगळ्या लोकां ते पवित्र आत्मा आयलो जाल्यार हे पवित्र आत्म्या हर एकल्याक बरें कर गुण कर सगळ्या लोकांक तूं पवित्र आत्म्याची देण्यात बरोवंक डोळ्या मोछा दिष्ट दी जीबेक मोछा लगाम दी डोळ्यांक मोजा दिसली जिबेक मोजा लगाम दी कानाक मोछा उतरांगार मोनाक मोजा जानवायगा कानान मोजा उतरागा मोनान मोजा मोछा जानवायगा कानाक मोछा उतरांगार मोनाक मोछा जानवायगा कानाक मोछा उतरांगार मोनाक मोजा सणवायगा मोचे थंयची पवित्र आत्म्या मोछे थंयची सगळ्यांक गुण कर तेजो तुझ्या आत्म्यान भर सगळ्यांक भर सगळ्यांचेर भुरग्यांचेर ल्हानाचेर व्हडांचेर पिडेस्ताचेर बंदडचेर बंदपत असलेल्या कटेपणांत आदरतल्या पिडेस्तांक म्हजेर आना समेस्ताचेर आयच्या केजीचेर आमच्या जाग्याचेर आम्हा समेस्ताचेर ह्या जाग्याचेर जाग्याच्या समस्यांचेर तुझ्या पवित्र आत्म्याक सक्तेन सगळी सुटका दिवंक बाच्या विधीक बरें करूंक गुण करूंक हो मेस्तांचेर देवून ये पवित्र आत्म्या जैताच्या पवित्र आत्म्या सताच्या पवित्र आत्म्या आमचे हात उबारया देवाच्या पवित्र आत्म्या मागया हे पवित्र आत्म्या come Holy Spirit let your spirit come and fill us with your spirit hallelujah mighty power of Jesus touch with your mighty power and I fill them with your spirit yes mighty power of Jesus touch them Lord fill them with your mighty power heal them Lord take away all their sicknesses through the power of the resurrection I call upon your holy name of Jesus I bind them in your name Lord Jesus I bind each and every one of them Lord deliver them Lord in your mighty power touch them with your mighty gracious touch them heal them देवाच्या पवित्र आत्म्या सत्याच्या उजवाडीच्या पवित्र आत्म्या हालेलुया येशुवे आमका बरें कर गुण कर सकते पण पवित्र आत्म्या आमची काळ सामान उक्ती कर तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर या जागेचे सगळी कामां बऱ्या तरान जावं देत मणिपूरच्या लोकांक नीत मेळू दे शांती समाधान मेळू दे या देशाचेर सरकाराचेर आयच्या कागदाच्या केसीचेर आशीर्वाद घाल सगळे बरें कर दुश्मनाचे बोळ मोड सत्याचे आशीर्वाद पळोवन कर ताळयो पेटोवन देवाक आमी आराधन अर्गां दिवया थँक्स म्हणया जेजून जायतें बरें केलां पवित्र आत्म्याची देणी दिल्या कृपा दिल्या थँक्यू जीजस प्रेज यू जीजस दिमी घालया जेजूचो आशीर्वाद आमचेर आनी आमच्या समेस्तांचेर पडोवन दी हांगासर नवेनाक येयल्ल्या पासत कोणा पासत मागता कोण हें विक्षण करता कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा कोणाक आमी मागता म्हूण बसयलां हर एकल्यांक जेजू आतां सुटका दिवं दे बाचावी दिवं दे गुण करूं दे आपल्या आत्म्याक दिवं दे सवस्काय दिवं दे देण्याने बरोवन दी पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत आसूं दी म्हणून जेजूचो आशीर्वाद घेवच्याक गीत गावया येदा व्हडा सक्रामेंता Itiabora sakramenta
스타나마 거르냐 부빌려 갸루파봇 노별이티 아가이 솔론리자 스컷비샴 바발타치 Sembata Tesesputa Alasani Stuti Potvima Hima Sasna Sasna Ekastaya Hasita Tukaruna Jaspita Sama-sami Mawa Amen. प्रार्थूया हे देवा विची सक्रामेंताकाल तुझ्या चढवणीचो फळ आमकां दिलाय तुझ्या कुडीचो भोव सारकेचो मिस्तेर आमी नियाळतना ह्या सक्रामेंतांत आसले दायाळाय काकोळत मोग समाधान शांती पवित्र आत्म्याची देणी आमकां लाभय पवित्र आत्म्याच्या स्पिरितान आमी बरोंक पवित्र आत्म्याची देण्या फळांनी आमी मोडोंक आनी आमरिफा जिवीत जियोंक जावंक फावो कर आमा समेस्तांचेर तुजें आशिर्वाद लाभय सर तर आमच्या कुडीची पिडा गुण कर्मतीचें समाधान फावो कर आत्म्याची घटाय लाभय आमचें जिवन परिवर्तन जावंक त्या पवित्र आत्म्याक आमचें काळीजूक ते मन करूंक आनी आमरिफात आमचें जिवीत तुजे सारकें जियोंक फावो कर संवसाराचेर देशाचेर प्रत्येक तरान माणिपुराच्या लोकांचेर आमा समेस्तांचेर आमच्या सरकाराचेर आशिर्वाद घालून सगळें बरें कर म्हूण तुजे लागीं मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं बलिदान भेटून बाबा मंदिरात संपल्या भक्तीन मनात खात्या काळजात घुटमास फिरितात महिमा तुझी सदा संतोषान गायता उतर तुझे ऐकूंक आशेता जियेर ते पालच्या कृपा मागता जिविताच्या बुड्या कत्रेकता सासणी जिविती पण परतता संतोषान उल्हासान दिनमाशी कळसां बलिदान भेटूंक बापा मंदिरांत जमल्या भक्तीन मनात खात्या काळजात घुटमास फिरितात महिमा तुझी सदा संतोषान गायता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुझे सोबे आसो देवाचें उतार जिवीत आनी क्रियात्मक जीव दिवचें आनी दोन दरीच्या तालवारे बरे तुमकां कान आसा जाल्यार आयका म्हणटा देवाचें उतार जेजूत म्हणटा जायते फावटी आमचे कान आसोनी आमी केप्पे जाल्या दोळे आसोनी आमी कुड्डे जाल्या देवाचे उतार आयकोन आयकनातले बरी करता दोळे आसोनी पळोवन पळयनातले बरी करता जावं ते आध्यात्मीक रितीन जावं ते सामाजीक दृश्टेन जावं पूर आमच्या मनाच्या चिंतपा प्रमाणे
तिरस्कार करता हांव आयकूंक खुशी व्हरना हांव देखून आज ते देवाचे उतार आमी आयकूंच्या मारिफात देवान आमकां म्हळ्यार तुमकां दोळे आसा जाल्यार तुमी पळया. आज आमकां दोळे दिल्या देवान, ते दोळे बऱ्या तरान पळोवंक, कितें पळोवंक ते देवाचे उतार आमकां सांगता, ताचे विशयान नियाळ करया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवचे खातीर सर आमचे कश्ट, दूख, पिडा, बेजाराय, निराशपण, एकसुरपण, खंत, दूख आनी दुसरी राटवळ घेवन आमी आयल्या. ह्या दोंगरार सोडून आयल्या. सांत लोरेसाची मजत मागून देवा बापाच्या काकुळतीन आमी बरोवंक, ताच्या मोगान आमी बरोवंक, त्या मोगाची ऊब आमी बरोवंक आयल्या. भायर थंड आसा, पावस येता, पूण आज पवित्र आत्म्याच्या उबेन तो उज्याचो आत्मो आमचेर येवन आमकां थंड करूंक आमी मागया. समाधान जावंक आमी मागया. कुरपेन बरोवंक मागया. सांत लोरेस आमचे खातीर मागता, आमचे पासत तो वर्तवता सर्गीच्या बापा लागीं खतखतीत मागण्यान तो मागता. आमकां तो रित्या हातांनी पाटी धाडचो ना, ताची मजत आमी मागया. ह्या पवित्र थळाची शारोतीन जावन आसची मार्गदर्शकी गायड म्हणटा आमी गियाद माय, तिच्या मजतीन आमी हांगासर पावल्या. तिने अनवर आकांतांत आमकां तिने राखून व्हरता. ती यात्रिकांक मार्गदर्शकी जावन आसा. ह्या थळार जायतो लोक यात्रीक जावन हांगासर येता. यात्रिकाच्या पैणारांची मार्गदर्शक जावन आसली गियाद मायेची मजत मागून सर्गींच्या बापाची कृपा मागोवंक आमचे पाताक आमी वळखुया. आमी भेटोवचें बलिदान सर्गींच्या देवा बापान स्विकार करचे खातीर सर्व आमच्या पातकाची दूख धरया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उसल संपाव मनान चिंतून तोंडान उसल वायट धरून आनी बरें उसल हांवें सैतीक पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गूढ अपराध. ह्या पासत भगेव सदां संकार मरये सगळ्या देवदांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाली घरातून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूंक, आमची पातकां भोगसूंक, आमकां शास्त्राचें जिवीत फावो करूंक. आमेन. सुमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर, प्रिसा काकूट कर, प्रिसा काकूट कर, सुमिया काकूट कर, सोमिया काकूट कर. महिमा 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 देवा उत्सर्गे आणि शक्ती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन बसता तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वागता. सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता. सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप करता आमची काकूट कर, आमची काकूट कर. तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे. की त्या पवित्र सांगती देवा बापाची महिमे
ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. बापा, तुझ्या मोगाच्या उजान पेटून भगवंत लोरेसान दुर्बळाच्या सेवेंत विश्वासी रावंक रक्त साक्षाचे कष्ट मरण ताणें सोसून मोहिमेवल जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय. ताच्या पावलांनी चलोंक आमकां बळ दे. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझ्या सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. इजिप्तांत भायर सरले इस्रायल परजा तिसऱ्या म्हयन्यांत त्याच दिसा सिनयच्या अरण्यांत येवन पावली. रेफिदीमातावन भायर सरून सिनयच्या अरण्यांत ती आयली आनी थंय तांणी पर्वता मुखार तंबू मारलो. सरस्परान मोइशेक म्हळें, हांव तुजे कडेन उलयतलों तेन्ना लोकांन तें आयकून तांणी तुजेर सदांच विश्वास दवरचे खातीर हांव एक दाट कुपांत तुजेशी येतलों. मोइशेन लोकांची उतरां सर्वेस्पराक सांगलीं. सर्वेस्परान मोइशेक म्हळें, लोकां लागीं वच आनी आज आनी फाल्यां तांकां शुद्ध कर. ती आपली मुस्तायकी दिवं आनी तिसऱ्या दिसाक तयार रावं, कित्याक तिसऱ्या दिसा हांव प्रत्यक्ष जातलों. तिसऱ्या दिसा फांत्या परार गडगडो आनी जगलाणें जालें. एक दाट कूप पर्वताचेर आयलें आनी कोंबाचो व्हड आवाज आयकलो. तंबांतलो सर्व लोक भियान तरतरलो. तेन्ना मोइशेन लोकांक तंबांतलो भायर हाडलो आनी तांकां सरस्पराक मेळोंक व्हेली. ती पर्वताच्या मुळांत उबी रावली. सगळो सिनय पर्वत धुंवरतलो, कित्याक सर्वेस्पर ताचेर उज्या रुपार देंवल्लो. धुंवर एक आख्यांत धुंवरा परी वयर सरतालो आनी सगळो पर्वत सारकोच हाल्लो. कोंबाचो नाद व्हड जायतायलो. मोइशे देवा कडेन उलयतालो आनी देव गडगड्याच्या आवाजान ताका जाप दितालो. सर्वेस्पर सिनय पर्वताच्या शिखराचेर देंवलो आनी मोइशेक शिखराचेर येवंक ताणें सांगलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सदैव तूं सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजांच्या देवा, भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना. सदैव तुजे महिमे बरीत पवित्र नांव, भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना. सदैव तूं सर्वेस्परा तुझ्या महिमेच्या पवित्र मंदिरांत, भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना. सदैव तूं तुझ्या रसवडखाईच्या पाठार बसलेल्या, भोवमान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना. मान आनी वडवीक तुका ससनाच्या ससना. सदैव तूं केरुबांचेर बसून
पाताळी पर्यंत दिश्ट लायतेल्या भोवमाननी वडवीक तुका ससनाच्या ससना सदैव तूं सर्वेस्परा आकाश मंडळे निवास करतेल्या भोवमाननी वडवीक तुका ससनाच्या ससना माननी वडवीक तुका ससनाच्या ससना Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या दनिया कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुण ल्हानांक तुवें वगडल्या Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सम्या उपरांत सीस फुडें येवन जेजू लागीं विचारले लागले तूं तांचे लागीं वापरणी कित्याक उलयताय ताणें तांकां जाप दिली कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजूंक तुमकां फावो जालां तांकां फावो जावना ताचे लागीं आसा ताका बरोवन वमतसर दितले ताचे लागीं कांय ना ताचे लागीं आसलेलें काण व्हरतले देखून हांव तांचे लागीं वापरणी उलयतां कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना तांचे तें सिद्ध जाता इजाया प्रवाद तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्यात तरी तुमकां समजूंचें ना दोळे सण तुमी पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचें ना कारण ह्या परजेचें काळीज धाड्डें जालां तांचे कान जाल्यार दाट दोळ्यांक पडलां धांपण नांतर तांच्या दोळ्यांक दिसतें तांच्या कानाक आयकतें तांच्या मोतीक समजतें अशें म्हजें तें पाटी परतते आनी हांव ताका गूण करतलो पूण बागी आसले तुमचे दोळे पूण बागी दिश्ट आसले तुमचे दोळे आयकूंक सकत आसले तुमचे कान सतत हांव तुमकां सांगता सबर प्रवादी बागेवन तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकतात ते आयकूंक आशिल्ले पूण तांकां ते आयकूंक मेळ्ळें ना देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आयच्या पयल्या वाचपाक सरी जावन मोइजेच्या बेतकाटी विशयांत आमी कितें समजत हांव मोइजे लागीं आसली व्हड सैत जैताची बेतकाटी सोरोवाक जावं खंयच्याक जावं तो व्हरतलो मोइजेक देव कुपांतल्यान दिश्टीक पडटना ह्या उज्यांतल्यान दिश्टीक पडटना मोइजे लागीं जेजून देवान सवाल केलें तुज्या हातांत कितें मोइजेन जापतली बेतकाठी तक्षण देवान त्या बेतकाटे मरिफात आपूण देवाक महिमा दितलो आपणाक महिमा दितलो ते जाणा जावन बेतकाटी आसली तेणें जीवदाळ केली मोइजे पटी शर्मेलो देवान म्हळें आतां त्या बेतकाटे आशिल्ल्या जीवदाळीच्या शिमटेक तूं आपड तक्षण मोइजेन त्या जीवदाळीच्या जावंक पुरो तो दिवोड केदो व्हडलो लांब आसता
त्या शिमटेक आपडलें तक्षण जाली परत ती बेतकाटी. मुखल्या सन्निवेशांत मुखल्या गणितांत देवान मोइशेक म्हळें उबार तुजी बेतकाटी आनी मार त्या दर्याक. मोइशेन तशेंच केलें, उबारली ती बेतकाटी, मारली दर्याक आनी विंगड जालो दर्यो. 2 तेवशीन मोदेकात सुखी धरण. तशेंच देवान म्हळें मोइशेक उबार तुजी बेतकाटी, मार त्या कडपाक. मोइशेन बेतकाटी उबारली, मारली त्या कडपाक. कडपातावन जरी सुटल्यो, वावलें उदाक. त्या बेतकाटीचो परिणाम पळया, अजाप पळया. देवाक महिमा दिवंक. आज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, देवान आमकांय सोमेस्तांक बेतकाटी दिल्या. पयलें जावन आसा स्टाफ म्हणटा आमी, ती बेतकाटी, तो दांडो. बावडताचो बेवाडताची बेतकाटी आमकां दिल्या. केन्ना आमी बावडत उबारता तेन्ना अजाप जाता. बावडता आमी देणें दिलां तें उबारूंक, देवाक महिमा दिवंक. केन्ना मोइशेन उबारतना अजाप जालें. केन्ना ती बेतकाटी म्हणलो तो बावडत आमी उबारता तेन्ना अजाप जातलें. आमी बावर्त लिपयता, आमी बावर्त दामून धरता, त्या बावर्ताची वाडावळ करिना तेन्ना आमचें तें अजाप जावचें ना. की देवान आमकां दिल्या बेतकाटी, देवाक अर्घ दिवचे हे हात दिल्यात उबारूंक, देवाची स्तुती करूंक, देवाक अर्घ दिवंक, बरें काम करूंक, अजापां करूंक, सुडका दिवंक, बाचावी दिवंक, गूण करूंक, दुबळ्या धाकट्यांक आपणूंक हे हात दिल्यात. तेन्ना अजाप जातलें. केन्ना हे हात आमी उबारता, केन्ना त्या पिलिपान त्या चरक्या भुरग्या लागीं विचारलें, दी पुता तुजे लागीं आसले मासली आनी ते उंडे दी. केन्ना भुरग्यान उबारलें, दिलें, तेन्ना अजाप जालें. केन्ना आमी हात उबारता, आयच्या सुवार्थेंत आयकल्ल्या बरमिणी दिल्ल्यांत आमी घेता, हसत्या तोंडान दिता तो घेता. गॉड लव्स ऑलवेज चियरफूल गिवर म्हणटा आमी. केन्ना त्या भुरग्यान उचयलें, उबारलें, तेन्ना अजाप जालें. केन्ना आमचें तें आसलें उदारपणान आमी उबारता, दुबळ्या धाकट्यांक दिता, गरजेवंतांक दिता, एकामेकाच्या गरजांक दिता, पवित्र सभेक दिता, तेन्ना देव आनीकी दिता. हसत्या तोंडान दिता तो घेता म्हणटा. नाजाल्यार तुजें लेसान बरोवन ओमतोच्या मापान तुका दितलें. तें आयच्या सुवार्थेन आमी आयकता. ताका बरोवन ओमतसर दितलें, ताचे लागीं ना, कोणा लागीं आसोनी दिना, तांचे लागीं आल्लें व्हरतलें. मस्त गडीचो जाल्यान ती जावन आसा सुवार्ता. देवान आमकां दिल्या बेतकाटी ती उबारूंक, दुबळ्या धाकट्यांक मारूंक न्हय, कोणायकी मारूंक हे हात धरूंक दिल्यात न्हय, वायट करूंक न्हय. बगार देवाच्या महिमेक ही बेतकाटी दिल्या. देवान ही बेतकाटी दिल्या आमकां बोगसूंची कृपा. ती बेतकाटी एकामेका बोगसूंक, एकामेका दाया दाखोवंक, एकामेका काकूळ दाखोवंक. केन्ना आमी दाया दाखयता, देव आमचेर दाया दाखयता. देवान बेतकाटी दिल्या आमकां एकामेका कुमोग करूंक. ती बेतकाटी दिल्या. अशें जायते बेसांवांची बेतकाटी देवान आमकां दिल्या, देवाच्या महिमे खातीर आनी आमच्या बऱ्यापणा खातीर आमकां दिल्या. ती आमी पावो त्या मापान गळसया तेन्ना अजाप जातलें. आयच्या सुवार्थेंत आमकां म्हणटा, बागी तुमकां दिश्ट आसले ते दोळे, बागी दिश्ट आसले तुमचे दोळे म्हणटा जेजू. बागी तुमी ब्लेसेड, तुमकां दोळे आसात दिश्ट. कोण बागी, कोण निर्भागी, दोळे आसोनी कुड्डे जाल्ले ते निर्भागी म्हणटा देवाचे उतार. आज अजापा पैकी अर्धें अजाप जावन आसा आमच्या कुडीचे दोळे. हे दोळे नातिल्ले जाल्यार आमचे जीव आसून कांय फायदो ना.
आज इतल्या लोकांक हांव पळयता जाल्यार इतलो लोक हांगा भरला जाल्यार देवाचेर आमी दिश्ट घालता जाल्यार हांगा एकामेकाची सभाय आमी पळयता जाल्यार आमची सभाय आमी आरशांत पळयता जाल्यार खंय आमी भोंवंक वता पार्काक पिकनिकाक आउटिंगाक मजा आमकां दोळ्यांक मेळटा जाल्यार ह्या दोळ्यांत जावन आमी भोगसो तो संतोश आनंद जर तर दोळे ना जाल्यार निर्भागी आमी देखून देवान म्हणा बागी दिश्ट आसले तुमचे दोळे दोळे नातले कितले निर्भागी कितल्या लोकांक दोळे नात आज कितल्या लोकांक दोळे आसोनी तांकां दिसना खंयचे खंयचे तऱ्यान आज दोळे दान जावन दितात आमच्या जिवितांत आमच्या जिवनांत व्हडले अजाप हे दोन दोळे उदका सारके आसात ते एक ल्हान कोयर पडलो जाल्यार सगळे आमच्या जिवाकच मार जाता आमकां करजुता करपता कितें बरें जाता एक चूर आडकळीत जाल्यार आमकां कितें कितेंशें जाता देखून दोळे वर्ते जावन आसात हे आमकां देवान दोळे दिल्यात संवसारी दिश्ट लावंक संवसार पळोवंक आमकां दिला देवान दोळे कितली सभाय आमी पळयत आज आमकां देवान दोळे दिल्यात कित्या खातीर देवाचे उतार आमकां सांगता आनी त्या उतराक सरी जावन पुराक जावन आज आमकां कित्याक जेजू म्हणटा आयकोंक आसले तुमचे ते कान देवाचे उतार आयकोंक बरें उलोवंक आज आमी कितलोसो वेळ आमी पळयता ती सभाय पूण आज आमकां दोळे दिल्या देवान दुबळ्या धाकट्यान तें पळोवंक आज आमकां जेजूक खंय आमी देखता जेजूक न्हय आसा ह्या ताबेर्नाकलांत न्हय आसा ह्या एवकरिस्तान थांतूय आसात तरी ताच्या वर्त्या तरान दुबळ्या धाकट्यान थंय आमी जेजूक पळयता ती दिश्ट मदर तेरेजान तेंच पळयलें दुबळ्या धाकट्यान थंय पिडेस्त थंय कुड्ड्यान थंय तोंड्यान थंय कोडकारान थंय मदर तेरेजान जेजूक देखलें आज आमकां दोळे दिल्यात आमच्या परिसरांत आमच्या समाजांत कोस्टोच्या लोकां ते स्पंदन करूं हे दोळे दिल्यात आमकां कितलींशीं जाणां कश्टांत आसात तांचेर दिश्ट घालूंक आमकां दिल्यात कितलींशीं दुबळीं आसात तांचेर दिश्ट घालूंक आमकां दोळे दिल्यात आमकां कान दिल्यात आयकोंक देखून जेजू म्हणटा इतलेंच कित्याक तूं जेजूचे सिसांनी जेजू लागीं विचारलें तूं ओपारींनी कित्याक उलयताय ताका म्हळें जेजून ओपारींनी सांगल्या म्हाका कळटा त्या परिजेवांक त्या शास्त्रींक तांकां दोळे आसुनी इतली अजाप हांवें केली तांच्या दोळ्यांनी ताणें पळयलें तांचे दोळे आसुनी ते कुड्डे इतलें हांवें सांगलें तांकां इतलें उतार दिलें इतलें तांकां हांव देवाचो पूत म्हणच्या रकार तांकां समजयलें तें समजनात पूण ओपारींनी हांव उलयलो पूण तुमकां समजयलें तुमी बागी ह्या खातीर कित्याक देखून हांव तांचे लागीं उलयता पळयतात तरी तांकां पळोवंक दिसना आयकतात तरी तांकां आयकना केप्पे कान आसोनी ते केप्पे दोळे आसोनी ते कुड्डे जावन आसात पूण तुमी बुद्धवंतां लिपोवन दवरल्यो संगती तुमकां उगड्यापय केल्यात तुमी मासली पाकचे तुमकां कितेंच गोत्तू नातलें कळीत नातलें तुमी आज शिकप नातले पूण तांकां तें कळा आसलें बुद्धवंतां लिपोवन दवरल्यो संगती तुमकां उगडेपय केल्ल्या खातीर देवाक अर्घ दिता म्हणटा जेजू आज तुमकां कळ्ळां आज तुमचेर दिश्ट आसा बागी तुमचे दिश्ट आज इतलो लोक आसा इतले आमी रेतेर वता इतले आयकता आज आमी जर तर देवाचे उतार आयकता ते पाळता आमचे दोळे आसोनी आमकां दिश्ट आसा म्हूण जालें देवाचे उतार आयकल्यार पावना ते पाळता कान आसोन आमकां कान आसात म्हूण जालें आमचे कान केप्पे न्हय आमचे काळीज दारूण जावना जो आज पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां कळटा देखून आज आमकां दिश्ट दिल्या जेजूक न्हू एवकरिस्तान जेजूक पळोवंक हे दोळे दिल्यात आमी आज आराधन केलें सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूक आमी पळयलें न्हयच देवळांच्या दिश्टीन सांव पावलूच्या उतरा प्रमाणे बावडताच्या दिश्टीन आमी जेजूक सक्रामेंतांत पळयलें ह्या थाबोर दोंगराचेर तो बावडतासून ह्या पवित्र दोंगरार आमी आयल्या बावडतासून ह्या तळार आमी आयल्या कित्याक जेजूक पळोवंक ताचें दर्शन घेवंक ताचे लागीं मागोवंक ह्यो बावडता आमचो आनी देवाचे उतार आमी आयकना आमचे दोळे आसून ह्या जाका मारिफात आमी आज ह्या जाकाचे उतार आयकता
याजकान सांगले ते देवाचे उतार आमी आयकत हांव याजका मरिफात देवाक आमी पळयता हांव खंयसर 2-3 जण मेळोन मागतात थंयसर हांव आसा हांगासर 100 वयर चड लोक आसा इतलो लोक आज भरला त्या जम्यांत जेजू आसा म्हणलो भावार्थ दोळ्यांनी आमी पळोवचें आत्मीक दोळ्यान आमी पळोवचें आत्मीक दोळ्यान सक्रामेंतान जेजू आसा कुमसराच्या सक्रामेंता मरिफात जेजू आमकां बक्षिता ती आत्मीक दिश्ट नांदला उंडो केवल उंडो माजतलो जेजू जावचो ना कुमसरान जेजू आमचो बगसो ना काल पाद्राप आसतलो म्हूण चिंता हांव कुमसरान जेजू आसा म्हणलो तो भावार्थ जेजू आमची पातकां बक्षिता म्हणलो तो भावार्थ आत्मीक दिश्ट दोळे आसोन आमकां दिसता आसल्या बरी हांगासर आमी आयकोवचें कान आसल्या बरी देखून मोगाच्या भाव पिळीनो आमची दिश्ट ह्या जोम्यांत आमची दिश्ट देवाच्या उतरांत आमची दिश्ट त्या एवकरिस्तांत दोळे आसले आमी बागी जावन आसा हांव पूण जायते फावटी हे दोळे आसोन आमी वायटाक उपयोग करता हांव जायते फावटी आमी देवाचे उतार पळोवचे की आयकोवचे की आमी जायतो वेळ आमी वॉट्सॲप फेसबूक ताका करसिता हांव कितले नाका जाल्ले आमी पळयता हांव कितले नाका जाल्ले पळोवन आमी संदेश वायरल करता हांव कितें पुरो आतां जाता कितें पुरो घडटा एका मॅसेजे वरवीं एका वॉट्सॲपा वरवीं कितें पुरो वायट करता कितलोसो पोरेक म्हजे लगे येयली स्त्री म्हणाली फादर म्हज्या घोवा खातीर मागा काल मागाचे बाये सकाळीं हांव सांजेर पर्यंत मोबायलांत आसता फादर आतां बस्सार येता न्हय मोबायलांतूच आसा तो काल आसा गोत्तर हांवें विचारलें काल मोबायलार पळयताय मॅसेज फादर काल मॅसेज आहात सगळो वेळ कामाक वचना काळें करना कितें करना मेन्या एका तराच्या वॉट्सॅपान तो आसा सगळें पळयता हांव आज आमच्या भुरग्यांचो भविश्य कितलें तें पळोवन 60-70% टायम वेळ मोबायलांत करशिल्ल्यार मागोवंकय वेळ आसा शिकोवंकय वेळ आसा वाचूंकय वेळ आसा होमवर्क करूंक वेळ आसा म्हणजे लगे कावन्सिलींग आयिल्ल्या वेळार सांगता हांव वचू वेळ तुवें तुज्या शिकपाक दिलोय तुज्या मागण्याक दिलोय करोडांनी करोड तुका लाभ आसा रे बाबा पर लाखांनी लाखांनी तूं जोडताय ना तर गॅरेजीन तुवें काम करिचें ना जाल्यार हलकपणाचें तुवें काम करिचें जर तर आमी कितलें वायट पळयता आज मोबायलांत कितलो वेळ आमी खर्चिता ताका जेजू म्हणटा तुमचे दोळे आसत जाल्यार तुमी पळया बरेंकर भावार्थाच्या दिश्टीन पळया बागी तुमचे दोळे दिश्ट आसले बरें पळोवंक बरें करूंक अन्याय पळोवंक न्ही आनीत पळोवंक न्ही नाका जाल्लें पळोवंक न्ही तो संदेश धांवणोवंक न्ही वेळ पाड करूंक न्ही बागार देवा खातीर करसूंक बऱ्यापणा खातीर करसूंक बऱ्या देवाच्या महिमे खातीर करसूंक आमकां दिल्लो तो वेळ टायम वेळ आमी करसिया बागी दिश्ट आसले तुमचे दोळे सर्गींच्या बापाक महिमा लाभतले आमी हांगासर पळयता हांव केवळ थोड्याच घडयांनी ह्या एवकरिस्तांत जेजूक आमी पळयता हांव देवाच्या उतरांत जेजूक आमी पळयलें भोगलें अनुभव केलो आतां परत ताका सेवच्या मारिफात भावार्थाच्या दिश्टीन पळयता भावार्थाच्या दिश्टीन बघता तो अनुभव घेवंक कृपा मागया आमेन Tuveți din legii vii, să răsna
तुकाच देव ओपून दिता तुवेंच दिल्ली देणी काल ती आमची जिणी मोगान ती समर्पिता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानतात आसतलें जावं म्हूण तुमी मागत हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्रसभेच्या दावाक सर्वेस्वर मानून घे प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान धरलेले जिविताची वाट आपणी करून भाग्यवंत लॉरेन्स जमनेन तोपलेल्या गोवाच्या कड्या बरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्त साक्षीच्या मरणा वरवीं महिमेवंत जालो पवित्र सभेक सुभाम पीक दिवंक पावलो ह्या स्मरणान आमी संवसाराच्या चडवणे पासोत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमचीं काळजां उबारुया आमी सर्वेस्वरातय उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक देन वासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदर आनी ससनाच्या देवा सर काळी सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो भाग्यवंत लॉरेन्स तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलोन आपले रगात वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली ह्या परी तुका साक्ष दिवच्या आमकां तूं घट करताय आमच्या स्कदकायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ संपूर्णायेन बोळ जळता देखून सर्गींच्या देवदूता संगती आमी प्रितुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता Verboranzo सर्वेस्पोर्तो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या ऐ बाबा ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय सर्वेस्पोराची नावे येता ताका जय जय ओ सगी तुका जय ओ सगी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडू आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तूं आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची त्याच परी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हजे रक्ताची काल्स नवे आनी सस्तीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात
Bavarta so good purgatoria. सुम्याची तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्या दिसू आम्ही अतेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी म्हज्या जिविताचो उंडो ही सोडवणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फोव केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगात सेवतेल्या आमां सुमेजता. पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रथमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगयान बापा, जराळ आयजक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमुखांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजे बरसडीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये संगती, भगवान जुजे तिचो पती, भगवान धर्मदत्ता, भगवान लॉरेस आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्संच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Deus Jesus orwe, Deus Jesus sangata, Deus Jesus tay. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवणदार जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन देर घेवन गावया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां ये तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां पाळणे ओडोन देवनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटा विघ्नांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बागन आमच्या सडवणदार जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशनात केल्यांक आमकां उदार काकुळतीन पातकांतले सुटय आनी आकांतांतले वाटय. Cadros porti potri ani mahima tuji sesnacha sesna. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंदुतांक कमळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरत्यांचेर देस्त घाल.
तुझ्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दे आमकां एकवटान सांबाळ तुझे येताय राजभट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती तुमचे सवे आसो तुमची सवय आसूं. माया मोगस एकवट सुगूत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची काटेरे आमची काकुरक देवाची शेळी संसाराची काटेरे आमची काकुरक देवाची शेळी संसाराची शांती दी आमकां शांती दी. पळया जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या जेवणाक आपोवणें दिलें ती सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गीचे कांडिता जेसू सोमी मोगा स्वीकार करया ताका आमी भक्तीन ताका आमी सेव्या शांतीन ताच्या विसल्या शुभ वार्ता प्रसारुया जावं जिव्या ये जेजू ये गरबोळ्या काळजांत तूं ये भावाची वो करूंक तूं ये मोगा दिवो पेटोवंक तूं ये काळजांत तूं ये भावाची वो करूंक तूं ये मोगा दिवो पेटोवंक तूं ये. जीवन वार्ता जेसू सोमी मोगा एक पोटास जेव्या आमी कुली समसो घेवया पाटलावता सो करूया प्रतिरूपताचे जावया साक्षीताच्यो जावया ये जेजू ये गरबोळ्या काळजांत तूं ये भावाची वो करूंक तूं ये मोगा दिवो पेटोवंक तूं ये काळजांत तूं ये भावाची वो करूंक तूं ये
संसाराच्या सळभोंडारा हुंड्या रूपात काळजांत आयलाय जीवन मोचे पावन केलाय देखून तुका अर्गा दिता तुझो प्रिपो काळजान भोगता सडवोड म्हाका दे संवसारी आयलोय जिवीत म्हाका दे खुर्सार मेलोय हुंड्या रुपी आज मोजे आयलोय सर्गी देण्यानी म्हाका भरलाय अर्गा तुका जेसुराया संसाराच्या सडवोंडारा हुंड्या रूपात काळजांत आयलाय जीवन मोचे पावन केलाय देखून तुका अर्गा दिता तुझो प्रिपो काळजान भोगता प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळा बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं भाग्यवंत लोरेसाच्या काळजा बरी आमची काळजां दुर्बळ भाव भयणीच्या कश्टांक हाल उपाद्रांक उगड तांच्या गरजांक पावोवंक आमचे हात पांय सुटसुडीत कर गरिबांचे आनी भक्तलांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर ह्या हक्का पासत कश्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घाल वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार देव बरो दीस दिवन तुमकां समेस्त सांग आयचें सगळें भक्तीपोवन आराधन आनी मिसाचें बलिदान भेटयल्ल्या आमचे बसिलिकाचे रेक्टर भोवमानादीक बाप आल्बन सोजो तांकां आमी देव बरें करूंक म्हणटा आनी प्रत्येक तरान तांकां बरी भलायकी आमी मागता हांगासर तांणी हातीन घेतिल्लीं हर एक योजन कामां तस सोमी सालोरेस बाप पोंदाक पावोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावन आसा तेर्स आनी लितुर्जीची जबाबदारी घेतिल्ल्या आमच्या बसिलिकाच्या लितुर्जी समितीक देव बरें करूं ती वणटेल्या प्रधान याजक आनी ही वांती वणच्यो सर्गीच्या मोगाळ बापा दिल्ल्यांत आमी घेता आनी प्रत्येक तरान ह्या उदार मनाच्या तांणी मुखांत्र जायतें बरेंपण ह्या बसिलिकांत तुवें केलां ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता तांचेर हर एकल्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल तांचेर तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तुजें बेसांव घाल ह्या दानी वरवीं हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्या लोकांक हांगासर आमी जेवण दिवंक तुवें फावो केलां ह्या पासून तुका आमी अर्गां दिता मोगळा सोमिया ह्या वाती तांच्या घरांनी पेटलेली दिवटी जावन ती दवरता आसतना तांचेर तुजें धराळ बेसांव तांच्या कुटुंबाच्या हर एकल्या सांजेचेर वचून दी हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आतां नांवां पयल्यानी मुखार येवचें आनी प्रधान याजका लागीं मानाच्यो वाती स्विकार करच्यो मुर्दोमो आगस्टीन ग्लॅडीस क्वाड्रस सास्तान आगस्टीन ग्लॅडीस क्वाड्रस सास्तान रेमिजियस फुर्टाडो ब्रह्मावर रिचर्ड डिसोजा पांगळा शंकरपुरा जेवणाक वंतिके दिल्ल्यांची नांवां डेनिस डिमेल्लो बोळकुंचे निशा रिना मोनीश शंकरपुरा
रणजीत गागा काणाचार, रणजीत गागा काणाचार, विल्सन डिसोजा सुरतकल, विल्सन डिसोजा सुरतकल, विवियन डिसोजा एंड फैमिली सुरतकल, विवियन डिसोजा एंड फैमिली सुरतकल, जॉयस जेनेविव सेरावो सिद्धकट्टे, जॉयस जेनेविव सेरावो सिद्धकट्टे, रिचल एंड सिडिल सल्डाना उडुपी, रिचल एंड सिडिल सल्डाना उडुपी, सिरिल सल्डाना एंड फैमिली उडुपी, सिरिल सल्डाना एंड फॅमिली उडुपी. आनी जर कोणाची नांवां सोडून गेल्यानंतर तांणी येवन वाती स्विकार करच्यो. मोगळ भाऊ भयणीनो, तुमकां कळीत आसले बरी ह्या वर्सांत हांव ह्या वर्साच्या फेस्तांत हांव आमी अजापां म्हणलें त्रैमासीक पत्र आमच्या बसलेकांत घडल्लीं अजापां जावंक बरो इतर संगती आमकां जाल्लें बरेंपण पिंद्रावचें एक पत्र आमी काडटले. जे कोणाक तुमकां साक्ष दिवंक आसा, आज 11 दीस कोणाक म्हणी साक्ष बरोवन तुमकां त्या पत्रार घालूंक जाय म्हणून बघता म्हाका मेळचें तुमी. सांत लोरेसाक नोवेनाचे मागणे हे जैते बंद मारतिरा सांत लोरेसा तरण्या प्रायस बवरत्या खातीर कठीण सोस सोसून जीव दिल्ल्या आयक आमचें कालतें मागणें वरत्या पातयेन आमी तुजे सर्सी आयल्या जिव बाबार तेर बरवसो देवा सोने आमच्या पेल्यासो करो मोग आमकां जोड दी आमच्या अभ्यासाक सरी जावं निश्कळपण आमचें तें परजळशें कर आमच्या सरात्मीक आनी संवसारी वडिलां तें कालतेपण आमी दाखयशें कर. दुबळ्या रक्त्यान पिडेशिडे आनी कश्टान वरांत आसल्यान आमच्या संद्रापा प्रमाणे आमी पावशें कर. अनभवडत्यांक आनी भवडतां शेळिल्ल्यांक सगळीचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळाशी कर. तुज्या बळादेक मजतीन देवाचे राज संवसारांत विस्तारून दी. आमच्या कुडयेंतल्याच्या सर्गस्थानी आमकां पाव प्रत्येक जावं. मेळिल्ल्या उपकारां खातीर अर्गां दिवया. बॅरिनान बरें काम मेळिल्ल्या पासून नव्या घरचें काम जाल्ल्या पासून जाग्याक बरो गिरायकी मेळिल्ल्या पासून पॉयंट बऱ्या तरान जाल्ल्या पासून देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासून अर्गां दिवया. सांत लोरेसाच्या मजतीन मेळिल्ल्या उपकारां खातीर देवाक जावं अर्गां आनी होगळाप. सोरा जेसू तू म्हाका सांग, जेसू तू सोरा जेसू तू म्हाका सांग. अर्गो तुका स्तुती तुका सांत लोरेसाच्या मजतीन मागलो उपकार मेळोवंक, भुरग्यांनी बरें करून शिकोवंक, बेंबिरांत पयस वचोवंक, जागो विकून वचोवंक, कोर्टांत आसले केजीन सुटका मेळोवंक, वेरिकोस पिडाक गुण जावंक, भुरग्यां सारकें उलोवंक, हात पांयांक बोड मेळच्या पासून, कोर्टांत केस प्रोसीड जावच्या पासून, घरांत शांती समाधान मेळोवंक, दोळ्यांक बरें देश्ट मेळोवंक, विजा मेळोवंक, भुरग्याचे देणे मेळोवंक, इंटरव्यून पास जावंक, पॅन कार्ड तूं गुण जावंक, रीण फारीक जावंक, तकली फटाफट गुण जावंक,
शेळीची एलर्जी गूण जावंक डेंग्यू ताप गूण जावंक चोरी जाल्ले भांगार पाटी मेळोवंक बाणतेर बऱ्या तरान जावंक सेमिनारीन शिकप दर्शन व्हरूंक बिझनस बरें जावंक बरी सैरीक मेळोवंक हातीन घेतिल्लें काम पंथाक पावोवंक एलर्जी गूण जावंक भुरग्यांनी वडिलांक काल जावन जियोवंक ACCA एग्जामान पास जावंक वायट सवयो सोडूंक आमाल पिवण आनी सिगरेट सोडूंक जाग्याचे वील वेगी मेळोवंक किडनीचे स्टोन निवारूंक आर्थीक परिस्थिती बरी जावंक राती बरी न्हीद पडोवंक सामकोळ आनी केळे गूण जावंक फ्लॅट खाण घेवंक फावो जावंक सर्जरी बऱ्या तरान जावंक दादल्या बायले मदें समाधान सोडोवंक घरांत किरेंटीचे प्रॉब्लेम उणें जावंक मोतीचे आनी कुडीचे वाडावळ समा जावंक तोंडार पडिल्लीं कथां पयस वचोवंक बरें काम मेळोवंक अन्याय करतल्यांची मोत उजवाडोवंक हांतून नाशिल्ले पिडेस्तांची साखरी करूंक हायकोर्टांत केस जावंक मन जावंक ब्लड प्रेशर शुगर कोलेस्ट्रॉल नॉर्मल जावंक मागलो उपकार मेळचे पसत मागया परवां 10 दिसाचें नवें बऱ्या तरान जावंक दानींचेर सेवा करतल्यांचेर कुमो करतल्यांचेर मुर्दोम तशें जेवणाची तयार करतल्यांक आनी जेवण स्पॉन्सर रावल्ल्यांक आनी पिरजेंतकारांक आनी सर्वांक देवाचे आशिर्वाद मेळोवंक आमी मागया ಈ ಒಂಜಿ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗಡ ಬತ್ತಿತ್ತಿನ ಪೂರ ಭಕ್ತಾಲಗೂ ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸರ ಕಾರ್ಲ ದೇವರನ ಅನುಗ್ರಹ ತಿಕ್ಕರೆಗೋಸ್ಕರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುಗ ಈ ಪವಿತ್ರ ಜಾಗಡ ದೇವರ ಆಯ್ಕೆ ಮಲ್ತಿದ್ದಿತ್ತಿನ ಈ ಜಾಗಡ ದೇವರನ ದಯಬಕ್ಕ ಕರುಣೆ ಪ್ರತಿ ಒರಿಯಗ್ಲ ತಿಕ್ಕರೆಗೋಸ್ಕರ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುಗ ಎದಡಿತ್ತಿನ ಎದಕ್ಕೊಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುನಗ ಈ ಕುಟುಂಬಡು ನಮ್ಮ ಎಂಕಲ್ನ ಸಾರ್ವಜನಿಕ ಕುಟುಂಬಡು ದೇವರ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಲ್ಪಡು ಎಂಕಲ್ನ ರೋಗ ರುಜಿನ ಗುಣ ಆವಡು ತಾಪತ್ರ ಉಪದ್ರವದ ನಿವಾರಣೆ ಆವಡ್ದು ಈ ಜಾಗಡೆಂಕು ದಾದ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತಂದ ಕೋರಿಕೆ ದೇವರಿಗೆ ಸಮರ್ಪಣೆ ಮಲ್ತಂದ ಅವು ಪೂರೈಕ್ಲ ಕಾರ್ಲ ದೇವರನ ಆಶೀರ್ವಾದ ಎಡ್ಡೆ ಆವಡು ಪಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುಗ ಅಂಚನೆ ಈ ಜಾಗಡಿತ್ತಿನ ಪೂರ ಸಮಸ್ಯೆನ ಪರಿಹಾರ ಆದದು ಈ ಜಾಗಡ ಶುರು ಮಲ್ತಿನ ಪೂರ ಕೆಲಸನ ದೇವನ ಅನುಗ್ರಹ ಕ್ರಪೆಟ್ಟು ಸಂತ ಲೋರೆನ್ಸನ ವಿಶೇಷ ಅನುಗ್ರಹ ಅರಣ ಭಿನ್ನಾಡ ಮೂಲಕ ಎದಕ್ಕೊಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ತಿನ ಇಟ್ಟು ದೇವನ ಆಶೀರ್ವಾದ ಎಡ್ಡೆ ಆವಡು ಪಂದು ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಮಲ್ಪುಗ ಆಮಚ ಸರ್ ಮಾಗಣಿ ಎಂಕಲ್ನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆನ ದೇವರಿಗೆ ಸಮರ್ಪಣೆ ಮಲ್ಪುಗ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರು ಯೇಸುವೆ ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ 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 ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಸಹಾಯದ ಹಸ್ತ ನೀಡಲಿ ನಿನ್ನ ಹೊರತು ಯಾರೂ ಇಲ್ಲ ಸಹಾಯದ ಹಸ್ತ ನೀಡಲಿ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರು ಯೇಸುವೆ ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಹತ್ತಿರವೇ ಇರು ಯೇಸುವೆ ಕಷ್ಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ शेकी वेळ पावता सेकी पावरत्या प्रमाणे बरे क्रिस्तांव जिणे जिवन बागी मरण मरून सरकारचे सांगता सस्नाक देवा कोगळचे भाग आमकां समेस्तांक पावो कर आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आजकाली आनी आमचे सुकेल्या मुक्षिता तशें आमची बातकां मुगोस आनी आमकां ताळें पडोवंक नाका सांतलो रेस मारतीरा आमा पसोत विनाती कर क्रिस्ताच्या रोसांनी आमी पावसोंच्या आमी प्रार्थया सर पदवेदरा देवा भाग्यवंत लोरेसान आपल्या वळवळांच्या उद्याचेर जैत वराशें तुवें केलें आमच्या अवगुणाची केंडां आमी पालवशी कर म्हणून
लालेवन मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोम्यावर बी सर्व पिडेस्त भावंडां पसत सांतलो दिसाची मजत घेवन मागया. सोम्याचे नावी आमचो आदार सोम्या दयेन आयक मोचे मागणे स्वामी तुमचे सवे आसो सर पदवेदरा ससनाच्या देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडीनी वतून कस्तोवच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पातकाक शिक्षा जावन रेवडिल्ल्यांक सर बांदपासांतल्या सुटका लाभय. मोतीची कुडीची सर तरेची दूख तांचे जावन पयस कर. तुज्या आगणिते काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या भक्ता सांतलो दिसाच्या प्रत्येक मजतेन कुडीचे आनी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या बजलिकान तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळा म्हणली दादोसकाय तांची जावं दे. शांती जोडली ती तुजी साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकवण्यांनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारची करी भक्तिवंत जावन जियोंक तुका महिमा दिवंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो तुमकां सांबाळून व्हरूंक तुमच्या मुखल्यान तो रावो वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो राखून व्हरूंक तुमच्या वयर तो रावो तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो सालो रे समजतीन आशिर्वादान तुमकां भरूं. ह्या पवित्र उदकाच्या शिंपणे वरवीं तुमची पातकां बोगसूंक ह्या पवित्र आत्म्याच्या मागलेल्या मारिफात तेलान तुमकां पवित्र आत्म्याची देणी मेळोवंक पवित्र आत्म्याचो स्पिरीट मेळोवंक सांतलो रेस तुमचे पसत मागो क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Pansanku 105. ಪವನ ಮರೆ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಗೆ ಅಪ್ಪಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸುರಿದಾಸನಲಿ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಪಾವನನೇ ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಹೂಬಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಹೂಬಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಪಂಚಶತ ಮದಿಯ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಪಂಚಶತ ಅನುಗ್ರಹ ಮಳೆಯ ಪ್ರೀತಿ ಪಾತ್ರದಲ್ಲಿ ತುಂಬಿದಾತ್ಮನೇ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು ಪರಿಪಾಲಿಪನೆ ನೀ ಬೇಗ ಬಾ ಆತ್ಮಶಕ್ತಿ ಜ್ವಲಿಸು ಅನುಭವವಾಗಿಸು
ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಯೇ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನು ಪವಿತ್ರ ರೂಹತೆ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಜಗದಲ್ಲಿ ನಿಲ್ಲಲು ಕ್ರಿಸ್ತ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಲು ಧೈರ್ಯವೆನಲ್ಲಿ ನೀ ತುಂಬಿಸು ಸತ್ಯ ಪ್ರೀತಿ ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ತುಂಬಿದ ವಚನವ ಸಾರಲು ಆತ್ಮದಿ ಶುದ್ಧತೆ ನೆರವೇರಿಸು ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಪಾವನರೇ ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಪಾವನಗೊಳಿಸೆಮ್ಮ ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳ ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಹೂಮಳೆಯಾಗಿ ಕೃಪೆಗಳನ್ನು ಎನ್ನಲಿ ಸುರಿಸಿಂದು ಪಾವನ ಮಾರೇ ಇಳಿದು ಬಾ ಸ್ವಾಮಿ ದಹಿಸುವ ಅಗ್ನಿಗೆ ಹಬ್ಬಿಸು ಜ್ವಾಲೆಯನ್ನು ಪವಿತ್ರ ರೂಹತೆ ತುಂಬಿಸು ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಸ್ವರ್ಗೀಯ ದಾನಗಳ ಸುರಿಸು ಈ ದಾಸನಲ್ಲಿ ಪ್ರೀತಿಯ ಹೋ ಸಂತರೇ ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ ಪ್ರೀತಿಯ ಹೋ ಸಂತರೇ ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಕೆ ನಿಮ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬಂದಿಹೆವು ಧೈರ್ಯದಿ ಬೇಡುವೆವು ನಡೆಸುರಿ ಎಮ್ಮನು ಕೈ ಹಿಡಿದು ಕ್ರಿಸ್ತನ ಹಾದಿಯಲಿ ಮಕ್ಕಳು ನಾವು ಬಂದಿಹೆವು
ಜನರನ್ನು ಪೋಷಿಸುತ್ತಾ ಬಳಲಿದ ಬಾಳನು ಬೆಳಗಿಸುತ್ತಾ ಶೋಷಿತ ಜನರನ್ನು ಪೋಷಿಸುತ್ತಾ ನೀ ತೋರಿಸು ನಮಗೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗವ ನೀ ತೋರಿಸು ನಮಗೆಲ್ಲ ಸ್ವರ್ಗದ ಮಾರ್ಗವ ಪ್ರೀತಿಯ ಓ ಸಂತರೇ ನಮ್ಮ ಬಾಳಿನ ಮಾದರಿಯೇ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಯ ಸವಿ ಅಮೃತ ನಮಗಿಂದು ವರದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ ನಮಗಿಂದು ನಿಮ್ಮ ದಾನ पुत्र सोवे अंक्वार मोरे आशीर्वाद देवांका जेजूच्या पवित्र काळसा भुरग्यांक तुझ्या दी तुझे भगवंत लोरेसा आम्हा बसो विनंती कर भगवंत कुर्साचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.